Honorable members, Honorable Speaker. Start question hour, Shri Carlos Ferreira. Mr. Speaker, I would like to take star question 1B. 1B. Speaker, sir, answer as per competition. Honorable Speaker, if you see the first question, A, in A, Ammulla, list of all defects identified in Kala Academy after the renovation and the details of the action taken to rectify the defects. Answer kit dilamka, the works of renovation of Academy, Kala Academy complex has been completed and handed over on so and so date. Contract defect last period 3 years and any defects will be attended. We had specifically asked list of all defects identified and the renovation and the details of the action taken to rectify the defects. Now, Honorable Speaker, that is the first part of it. PWD claims that there was no substandard works carried out. That is in answer to LAQ 38 dated 16 July 2024. On acoustics, PWD replied that presently so no such issues are noticed in the main auditorium hall. But Michael Lobo himself has said that even he had to pay money for sound system hired from outside. On the leakage issue, on 19th May 2024, pre-monsoon rainwater disrupted a theatre show at the 900-seat auditorium. And to Alish Rizna Lawrence, LAQ dated 16/7/24, PW replied there is no leakage from the roof of the auditorium. My question is, do you think that the PWD is doing a shoddy job and now trying to deny and cover up his mistakes? Do you accept the PWD assessment that there are no defects, no leakages, and nothing wrong? Speaker sir, specifically तुमकां कितें जाय, तुमी जें म्हटलां पळय न्ही, आमी एट प्रेजेंट ज्या कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान काम करून घेतला तेजो डिफेक्ट लायबिलिटी पिरियड फुडली 3 वर्सां खातीर आसा आनी तेजो मेंटेनन्स पिरियड जो आसा तेका फुडल्या 5 वर्सां खातीर आसा. At present according to that minor problems जे आशिल्ले ते ताज्या कडल्यान रेक्टिफाय करून घेतले आनी फुडली 3 वर्सां त्या कला अकादमीच्या स्ट्रक्चराचे मेंटेनन्स जो आहा पळय न्ही तो सेम कॉन्ट्रॅक्टर्स करतलो. According to that, for your informations, म्हणजे हाजी स्टेबिलिटी जी आसा पळय न्ही, IIT Mumbai हें काम कन्सल्टन्सी जी आसा IIT Mumbai हें करताले आनी कंप्लीट जाल्या उपरांत ताजी स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटी हाजो रिपोर्ट IIT Mumbai कडल्यान हांवें घेतला आनी इन केस जाय आसत जाल्यार IIT मुंबयचो रिपोर्ट जो आसा पळय न्ही परत एकदां स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटी दिवपाचो I will submit you. काम कंप्लीट जाल्या उपरांत IIT मुंबयचे स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटीची सर्टिफिकेटूय बी की स्ट्रक्चरली काम जें ओके जाल्लें आसा हें दिलां. दुसरें speaker sir, according to them म्हणजे एकॉस्टिकचो जो तुवें विशय सांगलो पळय न्ही, एकॉस्टीक विशय काही चेंजीस जे चार्ल्स कोरिया हांच्यांनी सजेस्ट केल्ले पळय न्हू, तेंचे करस्पॉन्डन्स आसा म्हजे कडेन की एकॉर्डिंग टू that जे कलर फ्रेम्स आनी बाकीचे फॉर the acoustic purpose तेय बी तेंच्यांनी रेक्टिफाय केल्या. कारण हें काम जरी त्या कॉन्ट्रॅक्टरान केलें आसत जाल्यार cons for the acoustic consultants तेंच्यांनी दुसरो एपॉयंट घेतलो, तुका नांव जाल्यार दिता हांव, आनी एकॉर्डिंग टू तेंच्याच कन्सल्टेशनान जे चेंजीस आनी रेक्टिफाय करून तेंच्यांनी दिवपाक जाय पळय न्ही, according to suggestions of that Charles Correa तेंचे करस्पॉन्डन्सूय आसा. So they have submitted and they have prepare repaired. Honorable Speaker, see, I appreciate what is being said, but Kizala, when we say A, B, C, D, defects ahat, that you can say whether they are major or they are minor. But when we point out and ask you questions relating to defects, I think you can list out. Then if it's not of this contractor, it's because the entire design has to be changed or we have to substitute this equipment with another, that also can be told. Then you can say, all right, they are not responsible, somebody, we are getting new equipment. But I don't understand only one thing, I want a clarification. Charles Correa Mello. So who is the one who gave you this thing? It is a foundation. Is Foundation, because you said Charles Correa and Sangla, that's why. ना ना, sorry, it is foundation. Foundation, right. Yeah. Speaker sir, हांव जस्ट ताका आनी एक एड करता. कला अकादमी जी आसा पळय न्ही, हें काम करच्या पयलीं तेंचे पयले कशें आसा, फ्रॉम the ground लेवला वयल्यान 150 मिटर्स तिजे ग्रावंड लेवला वयल्यान सकयल आशिल्ली. सो that पयले 4 रो जे आशिल्ले पळय न्ही, पावसान फ्रॉम जून जुलय आनी ऑगस्ट ऑलवेज थंयसर उदक भरून उरतालें. जून जुलय ऑगस्ट ह्या 3 म्हयन्यांक एकूय प्रोग्राम जो आशिल्लो पळय थंयसर घेवपाक मेळनाशिल्लो आनी आतां रेक्टिफाय केल्या उपरांत थंयसर भितर उदक कसल्याच कशाच पद्दतीचें उदक जें आसा पळय न्ही ह्या पयल्या 3 रोन येयना. आनी इवन दो इन the पावसांतल्या म्हणजे ह्या 3 म्हयन्यांक सुद्दां थंयसर वेगवेगळे कार्यक्रम ते घेवपाक मेळटा. स्ट्रक्चरली आनी बाकीचे सगळे जे प्रॉब्लम हे आसा, कला अकादमी बांदलेली 1980 आनी ताज्या उपरांत ताका मेजर फक्त मेजर भितर थोडेशे चेंजीस केले 2003 तूं म्हणटा त्या प्रमाणे बाब चिराग जैन, ओके, तो कन्सल्टंट आशिल्लो. ताज्या उपरांत तेन्ना आशिल्लो. हय, 2020 आयआयटी हैदराबाद हांच्या कडल्यान ताजो रिपोर्ट करून घेतलो. आयआयटी हैदराबादातूय सांगलें की ताका स्ट्रक्चरल जे आसा पळय न्ही, डेमोलिश करूं नाका. चार्ल्स कुरियनचें सजेशन आशिल्लें डेमोलिश करूं नाका, कारण तेजे वयलो लेयर जो आसा पळय न्ही, म्हणजे वॉटरप्रुफिंगचें खूब व्हडलो जाल्लो आसा, त्या खातीर तो कंप्लिटली काडचो, वॉटरप्रुफींग परत करचें, हें तेंचेय सजेशन्स आसा. एकॉर्डिंग टू that ते सगळे लेयर, कारण तेजो लोड बेरिंग हें खूब मोठ्या प्रमाणात जावपाक लागलें, तें सगळें काडून जे मेन ऑडिटोरियम आहा पळय न्ही, ताका परत एकदां वॉटरप्रुफींग केलां. रिगार्डींग जी आवटर स्टेज पडली ताज्या बद्दल it is a corroded, hey suggestions IIT Mumbai आनी आयआयटी हैदराबाद हांच्यांनी पयलीं बी दिल्लें, तें कोरोडेड जाल्लें आहा स्ट्रक्चर. त्या स्ट्रक्चराचेर कसलेंच काम प्रेजंट कॉन्ट्रॅक्टर आसा पळय न्ही, तेणी कसलेंच काम त्या स्ट्रक्चराचेर करूंक नाशिल्लें. ओके. दिनानाथ मंगेशकर हॉल. दिनानाथ मंगेशकर सभागृह हय. जो मेन सभागृहाच्या हातूंतल्यान पयले स रो जे आहा पळय न्ही, हितूर एक पावल भर उदक हें सदांच पावसांत भरून उरतालें. हें हांव सांगना, कोणूय जो कला अकादमीत थंय वयता ह्या सगळ्या जाणांक खबर आसा की ते पयलें उदक जें तें भरून वतालें आनी आतां जर वचून पळयत जाल्यार थंयसर कसलेंच मेन ऑडिटोरियमान उदक येयना. स्पीकर सर, मुख्यमंत्र्यान उत्तर दिलां तें अशें की आमी एक जर घर घेतलें आनी त्या घराक 5 वर्सांची वॉरंटी आहा, 5 वर्सांची वॉरंटी म्हाका आसा आनी हो डिफेक्ट लायबिलिटी पिरियड कितेंय जाल्यार तो बिल्डर रिपेर करतलो. पूण हांवें लोन घेतला तें घर घेवपाक आनी पयलेच वर्सा टायल सुटपाक लागल्यो, पायप उसळपाक लागले, उदक लीक जावपाक लागलें पयलेच वर्साक. मागीर कितें करपाचें स्पीकर सर हांवें? हांव बिल्डरा म्हऱ्यान वतलो, तूं कितें बांदलां काय म्हणून, तुवें सब स्टँडर्ड काम केलां वो ना, डिफेक्टीव काम केलां वो ना, हें हांव विचारतलो काय ना? स्पीकर सर, आज मुख्यमंत्री जें उत्तर दिता ताजेर अशें दिसता की पीडब्ल्यूडी डिफेक्ट एडमीट करपाक तयार ना, जें सगळे गोंयचे जनतेक दिसता. ताणें आतां चार्ल्स कुरिया फावंडेशनाचें रेफरन्स केलें. चार्ल्स कुरिया फावंडेशनान, स्पीकर सर, आमकां प्रेजेंटेशन दिल्लें आहा सगळे भर जनतेक, आमकां म्हळ्यार फक्त ओपोजिशनाक न्ही, सगळ्या लोकांक, जातून तांणी सांगलां की डिफेक्टीव काम केल्लें आसा. आनी थंय तुमी काडून पास ऑन the hat केला रायट्साक. रायट्स म्हणटा ती कंपनी क्वॉलिटी क्वॉलिटी कंट्रोल पळयता म्हणून. आज स्पीकर सर, मुखेलमंत्री आयआयटी मुंबय, आयआयटी हैदराबाद ह्यो नव्यो नव्यो गोश्टी सांगूंक लागला. एक पॉयंटेड हांव ताका पयलीं याद करून दिवंक सोदतां. कला अकादमीचें जेन्ना फॉल्स सिलींग पडलें 23 एप्रील 2024, तेन्ना आर्ट एंड कल्चर मंत्र्यान स्टेटमेंट काडलो की आमकां तें हँड ओवर करूंक ना म्हणून. तुवें काल आमकां उत्तरान सांगलां की 9 जानेवारी 2024 तुवें हँड ओवर केल्लें म्हणून. म्हळ्यार तुमी कश्यो फटी मारतात पळय. कलेक्टीव रिस्पॉन्सिबिलिटी, तूं चीफ मिनिस्टर, तुजो मंत्री जर रॉंग उलयता, you are responsible for it also. Speaker sir, एक मिनीट, हांव आतां पयलो सप्लिमेंटरी विचारता, what is the list of all the items that you have changed? कित्याक आमकां तांणी प्रेजेंटेशन दिलां, तुमी कितें कितें चेंज केलां आनी कशें तें वायट जालां तें. स्पीकर सर, ताणें जे पयलीं विचारलें पळय न्ही, फॉल सिलींग तेणी म्हटलां, ताजेरूय हांव पयलीं एकदां सांगता. एक म्हणजे आमी जी डेट दिल्या त्या डेटीक तांच्या कडेन हँड ओवरूय केल्लें आसा. दुसरी गजाल, फॉल सिलींग पडला पळय न्ही, तें मेन ऑडिटोरियमाचें न्ही. फॉल सिलींग भितरले जे तांचे ते तबला रूम आनी हे भितरले आसता पळय न्ही, त्या दोन, हांव पर्सनली वचून पळयलां, त्या मदल्या पॅसेजीची तीन फॉल सिलिंग्स पडल्या. कित्याक ती हांव सांगता, कारण भायलो ओपन टेर्रास जो आहा पळय न्ही, ताजे सगळे होल्स ज्या हितूंतल्यान उदक भायर वचूंक जाय आशिल्लें, ते सगळे म्हणजे पयर म्हणजे पावस पडल्या उपरांत ते सगळे हॉल ब्लॉक जाल्ले आनी एकॉर्डिंग टू that त्या जो वे आसलो टेर्रासाचेर वचपाक, थंयच्यान उदक डायरेक्टली फॉल सिलिंगाचेर गेलें आनी फॉल सिलिंगाचेर उदीक भरल्या उपरांत तीन फॉल सिलींग ही सकयल पडली. हांव मान्य करता, पडूंक ना न्ही, सकयल पडली कारण तें उदीक भरल्या उपरांत. It is not of the main auditorium. हो जालो रिगार्डींग that. दुसरो, तेणी आतां जो पयलो सप्लिमेंटरी म्हणून विचारला पळय न्ही, ताजेर हांव सरळ सांगता ताका आमी कितें कितें कंपोनंट घेतले आनी कितें घेतले ते. Structural repair and allied civil works, and which is a 65% of the major works, plumbing and drainage system, which is a 5%, electrical work, it is a 10%, HVAC work, which is a 6%, acoustic work is a 14%. हाजो कॉस्ट वायज सुद्दां जरी आसत जाल्यार 24 lakhs, 24 crores of rupees for the civil work structural हाज्या खातीर. Plumbing and drainage system, it is a 17 crores. Electrical work is, sorry, it is an, okay, 10, हो मातसो चुकला. HVAC, it is an 2 crores, then 5, acoustic is a 5 crores. All together it is a 37 crores total cost, including the 5 years maintenance, it is 7.53 crores. सगळे मेळून 49 crores 57 lakhs rupees असो तेजो टोटल कॉस्ट आसा. आतां पर्यंत आमी तेका पेमेंट जो आसा एप्रॉक्सिमेटली 42 क्रोड सुमार केला. 7 क्रोड्स तेजो पेमेंट करूंक ना. फुडली 5 वर्सां जी आसा पळय न्ही, ही इन्क्लुडींग म्हणजे डिफेक्ट लायबिलिटी पिरियड आनी तेजो मेंटेनन्स हो ताज्या कडेन आसा. स्पीकर सर, हांव प्रश्न विचारतालो, कितें कितें तुवें चेंज केलां जे सर्वसामान्य आर्टिस्ट तांकां लागता. स्पीकर सर, आतां सादी वस्तू सांगता हांव, अशें व्हडले व्हडले इंग्लीश मानून न्ही. कदेलां चेंज केल्या. तांबडी आशिल्ली ती काळी केल्या. तांबडी म्हणल्यार रॉयल, स्पीकर सर. काळी म्हणल्यार मरणाचो कलर. तुमी पसून बॅन घाला तो एसेंब्लीन घालपाक. ती ती तांणी सीट केल्या. कार्पेट आहा ते थीक कार्पेट, थीन केलां. म्हणल्यार जो कोण येता तो स्टेजीर डिस्टर्ब जाता, टप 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 करून पांयाचे बोळानूच. कॉफर्स म्हणून आहा, स्पीकर सर, अशे बुराक आहात. ते आशिल्ले 30, ते आतां कमी केल्या, अर्द केल्या. म्हणल्यार तातूंत ऑडियो जें कितें सावंड इफेक्ट आहा तो इफेक्ट जाता. Speaker sir, outdoor sound system म्हणटा तो भायल्यान भितर हाडला म्हूण सांगला. ताजें मॉडल नांव सांगचें आमकां तरी. कांय कोणाक ते आर्टिस्टांक दिसता हें करूंकूच ना म्हणून. स्पीकर सर, हें करपाक कारण कितें आनी हांव रेज करपाक कारण कितें? हांव रेज इतल्या खातीर करता, स्पीकर सर, कित्याक आर्टिस्ट तांकां दिसता की ह्यो ज्यो चेंजीस केल्या हातूंत तांचे परफॉर्मन्स एफेक्ट जाता. कला अकादमी, Speaker sir, is not only a vastu, it is also a place where performances are done. So तांचे जर एफेक्ट जाता जाल्यार, आर्टिस्ट जर सॅटिस्फायड ना जाल्यार तुमी करून कितें फायदो? Defect liability is not the answer. You should have taken them into confidence. Secondly, मुखेलमंत्र्यान Charles Korea फावंडेशनाचें रेफरन्स केलें. फर्स्ट टायम इतले म्हयन्यांनी पयले रेफरन्स केलें. हांव मुखेलमंत्र्या कडेन पॉयंटेड विचारता, तूं आतां तांकां कन्सल्ट करपाक तयार आहा की ही आज परिस्थिती आसा आनी हाजे फुडें आतां कशें सोल्युशन काडया, हातून तूं करपाक तयार आहा? स्पीकर सर, बाब विजयान जें सांगलें पळय न्ही, होल वयले चड केल्या म्हणून, कार्पेट आमी कितें तरी थीन घातला म्हणून आनी खुर्चेक कवर आमी काळें घातलां म्हणून, हांव हेजेर म्हजें सरळ म्हणणें आसा, हांवेनूय बी म्हज्या सेक्रेटरी आनी बाकीच्यांक सरळ सांगलां, जर खरेंच आर्टिस्टांक हाजो जर कितें प्रॉब्लम्स आसत आनी जर तेंच्यांनी चेंजीस कितें सजेस्ट केले, आफ्टर ऑल ती आर्टिस्टा खातीर आसा. इवन दो तेज्या एकॉस्टिकानूय जर तेंच्यांनी सजेशन केलें, इन्क्लुडींग चार्ल्स कोरियान जरी कितें सजेशन्स दिलें, चार्ल्स कोरिया फावंडेशन. चार्ल्स को सॉरी, चार्ल्स कोरिया फावंडेशनान जरी कितें सजेशन्स दिले, कला अकादमीच्या टोटल एकॉस्टीक आनी ताच्या बाकीच्या म्हणजे कलाकारांक जाय तशें, हांव कलाकारांची एक जे जेन्यून कलाकार आहा पळय न्ही, हांची एक कमिटी काडपाचो आसा. जेन्युइन म्हळ्यार कोण ते? हे डुप्लिकेट म्हणटा तूं? हांव डुप्लिकेट आतां म्हणना. करता ते? हांव डुप्लिकेट म्हणना. एक टायमार हे तुमचे बरोबर तुवेंनूच आशिल्ले. म्हटलें मरे, आतां हांवें खंय- ना, जेन्युइन म्हणल्यार ओपोजीट डुप्लिकेट स्पीकर येता. सर, स्पीकर सर, गेली 80 पासून ते आतां पर्यंत त्या कला अकादमीत वेगवेगळे कलाकार येवन गेले, वेगवेगळे कलाकारांनी परफॉर्म करून गेले. सगळ्या जाणांक खबर आसा कला अकादमीच्या बद्दल. माझ्या आनी विजयाच्या पेक्षा कलाकार चड बरे सामकें, सांगू 100%. शकता. हांव कलाकार न्ही, तूं कलाकार. तुजो मंत्री ताजे परस व्हडलो कलाकार. हांव म्हणून हांव कलाकार पयलींच न्हू रे, मुखेल सगळ्यांत स्पीकर व्हडलो सर, कलाकार तुमकां सांगूंक तूं. सोदतालो, कविता बी म्हणशात हा म्हणून आमकां उत्तर जाय, कविता नाका म्हणून. कवी संमेलन न्ही म्हणून हांव तेंच म्हणूंक सोदता, कित्याक काल आमकां कवी संमेलन आयकूंक पडलें. त्या खातीर म्हाजें आजुनूय हाजेर म्हणणें आसा, आमी जी कमिटी काडटले तांच्या कडल्यान जर सजेशन्स आयली जाल्यार त्या ना. सजेशन चार्ल्स कुरिया फावंडेशनाक तुमी अप्रोच जाल्या? पळय. जाल्या, येस ऑर नो? चार्ल्स कुरिया फावंडेशनाचे लेटर म्हाका दिसता एक कितें तरी सजेशन. दिसता कशें, स्पीकर सर? तूं कसो, तूं आतां क्वेश्चन येवपाचो आहा म्हूण जाणा, तूं हें शिकनासतना कसो आयलो? स्पीकर सर, आं. एकूच, चार्ल्स कुरिया फावंडेशनचे इनिशियली लेटर जे आसा पळय न्ही, हे आमच्या डिपार्टमेंटाक आयिल्ले. आतांय बी जर तेंच्यांनी सजेशन्स दिले रिगार्डींग that जाल्यार सगळे कन्सिडर करून ताजो हांव विचार करता. बरें, स्पीकर सर, आतां एक प्रश्न आहा, ही डिसिजन फायनल कोण घेतालो ही चेंज करूंक जाय? आतां हांवें सांगलें, हें धवें आहा तें काळें करचें, हें कोणें डिसिजन घेतलें? हें कन्सल्टंटान घेवना. कन्सल्टंट म्हणटा तुमी फारीक केल्लो मनीस. मुखेलमंत्र्यान घेतलें काय आर्ट एंड कल्चर मंत्र्यान घेतलें? कोणें घेतलें? चॅरमॅनान घेतलें काय पीडब्ल्यूडी मंत्र्यान घेतलें? कोणें घेतलीं डिसिजनां? ना कित्याक म्हजे कडेन मिनिट्स आहा, हांव तुका वाचून दाखयता. तूं सांग म्हाका तुजें आन्सर. ना, सांग स्पीकर सर. स्पीकर सर, हाजे चेंज, हेजे जे होल डिसिजन जे आसा पळय न्ही, ही ताजी कमिटी जी आहा पळय न्हू, हे कन्सल्टंट आसतलो art and culture, sorry, chairman of that Kala Akademi आनी तांची बॉडी हांच्या भितर ठरोवन घेतलेलें डिसिजन, कारण एकट्यान कोणी घेवना, तांच्या मिटिंगेन हें ठरलेलें decision. Speaker sir, the honourable chairman has advised, he minutes हा, has advised the PWD official. Chairman म्हणल्यार कोण? कला आनी संस्कृती खात्याचो मंत्री. To inspect the sound system Bose make. काल बाब युरीन कसली कंपनी ती व्हडली ती न्यूयॉर्कची, जी युनायटेड नेशन्साकूय सावंड केल्लो. ते कंपनीचो सावंड चेंज करून बोस. बोस म्हणटा तो स्पीकर नॉर्मल सावंड, व्हडलो न्ही तो, इंडियन आसूं तो, पूण Bose make at the Rajiv Kala Mandir, Ponda, which is currently not in use. Speaker sir, ही इन्स्ट्रक्शनां सगळीं मंत्र्यान दिल्या. हे तुजे मिनिट्स दाखयता, नाजाल्यार I will place this on the table of the house. तितलेंच न्ही, the honourable chairman instructed PWD officials to complete the modifications in AC ducting of DX model system to control the sound level. Speaker sir, मंत्री एक्सपर्ट न्ही. तुमी आमकां सांगलें आयआयटी, आमकां सांगलें रायट्स, आमकां सांगलें कन्सल्टंट, आमकां सांगलें कॉन्ट्रॅक्टर, आतां मंत्री इन्स्ट्रक्ट करतालो. स्पीकर सर, 75 क्रोड्साचें इबाड ही. हेंच हांव काल स्पीकर उलयतालो सर, आनी तुमी स्पीकर कविता सर, म्हणली आमकां आनी तुमी बेल मारली स्पीकर सर, आनी काबार केलें सगळें. स्पीकर सर, हांव विजयाक फक्त कळपाक जाय म्हणून सांगता. हांव कला अकादमीच्या चेअरमॅनान इन्स्पेक्शनाच्या वेळार कदाचित इन्स्ट्रक्शन दिल्या आसतली, हांव ना म्हणना, बट हेजो अर्थ he is not a consultant. कन्सल्टंटान सांगलां तें काम करता आसतना आतां एखाद्या वेळार हांव कामाच्या सुपरविजनाक वता, हांव पळयता हें सारकें जावंक ना जाल्यार इन्स्ट्रक्शन दिता ताका तें सारकें कर म्हणून. तें पळोवन दिलें आसतलें, हांव ना म्हणना तितून. आनी आफ्टर ऑल मिटिंगेन डिस्कस जाल्या उपरांत कितें कर कितें ना कन्सल्टंटाक विचरून इन्स्ट्रक्शन दिलें. स्पीकर सर, मुखेलमंत्री एक्सेप्ट करपाक तयार आहा की डिफेक्ट जाल्या, डिफेक्ट जाल्या, कितेंय चुकलें जाल्यार आतां तो चार्ल्स कुरिया फावंडेशना कडेन पसून उलोवपाक तयार आहा. तो सगळें करपाक आतां आपलें रेडिनेस दाखयता आनी हें बरें सामकें उदार मन ताजें तो दाखयता आनी बिंदास सुशेगाद तो पचयता 75 कोटी. स्पीकर सर, हांव ताका सांगता ते 75 कोटी हांव पचयना. हें काम जें आहा पळय न्ही, हें 50 कोटीचें, 42 क्रोर्स रुपीज ताका पेड केले. आजुनूय हांव सांगता. ओके, सो 42 क्रोड म्हळ्यार कांय न्ही. आनी हें पळय, ना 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 ना, आनी तुका हांवें 42 क्रोर्सचें काम स्ट्रक्चरली कशें जालां, तेच्या खातीर कितले सारकें, कितले no पयशे problem. spend केला, सर्टिफाय कोणी केला काम, हेंय तुका सांगलां. बरें, एक मिनीट. आतां म्हाका अश्युरन्स दी स्पीकर सर की सिन्स तूं जाणा डिफेक्ट आसा, तूं म्हणटा कॉन्ट्रॅक्टर रिपेर करतलो, डिफेक्ट जावपाक हांवें तुका सांगलें की तुज्या मंत्र्यान डिसिजनां घेतल्या, सो रिस्पॉन्सिबिलिटी तूं सोदपाक सोदता काय तूं सोडूंक सोदता, हें एक. दुसरें, आतां हांव सजेस्ट करता स्पीकर सर, हावज कमिटी जावची. हांगा जर एक मंत्री कन्स्ट्रक्शनान अशें कर आनी तशें कर म्हूण सांगूंक शकता जाल्यार रोहन खंवटे ताजे फुडें सांगूंक शकता आनी कितें तरी, सुदीन ढवळीकर ताका आनी कितें सांगूंक शकता. हावज कमिटी कर, हावज कमिटी कर to go into this Kala Akademi. ही कला अकादमी जर येदी व्हडली आमची गोंयची प्रायड जाल्यार ती आमी सारकी करुया. एक हावज कमिटी हाजेर कर आनी कवी संमेलन नाका, हावज कमिटी काम करुया, चल कर. स्पीकर सर, एकंदर जे विजय बाबान सांगलां पळय न्ही, ताजेर हांव ताका सरळ सांगता की हे सगळे म्हणजे आयआयटी मुंबयन तेज्या उपरांत रिपोर्ट्स दिला, रायट्स कन्सल्टंटान दिला आनी ऑलरेडी कमिटी जी आमी एपॉयंट केल्या ती कमिटी तेजो प्रत्येक रिपोर्ट, तीन मेंबर कमिटी घातलेली आहा, तो बारीक बारीक तेजे रिपोर्ट्स कितें आहा, तेंचे तीन फावटी इन्स्पेक्शन जालें, फायनल रिपोर्ट तेजो येवपाचो उरला. तेजो फायनल रिपोर्ट येयल्या उपरांत फुडले फावटी फुडल्या एसेंब्लीन हांव हावजान दवरता तो टोटल रिपोर्ट तीन मेंबर कमिटीचो येवपाचो. हावजाक हावज आतां इतलें उलयलां मरे, हावज कमिटी कित्याक करना तूं? स्पीकर सर, हांवें सांगलें. स्पीकर सर, आमकांय कला अकादमीचें पडलां, तुमकांय पडलां, हावज कमिटी कित्याक नाका? सर, हांवें जेन्ना सांगलें की हांव कलाकारांची वेगळी कमिटी काडटा, आतां हावजांतले मेंबर काय कलाकार न्हू, तेणी सांगलें, कला तूंय कला कलाकार न्हू, कलाकाराची हांवूय केन्ना कलाकार काडटा? कोणाक घेवन करता सांग म्हाका. चल, कलाकारांची तुवें आतां हें दिलें. तूंय सजेस्ट कर कलाकारांची नांवां, हांवूय करता आनी ना तेज्या ना उपरांत स्पीकर कलाकारांची सर, कमिटी जे काडुया. मनीस, जे मनीस तूं जाणा तुजें इन्फॉर्मेशन पब्लिसिटी डिपार्टमेंट आहा, ते जाणा की तूं कोण कोण फुडें सरल्या, कोण कोण सजेशनां दिता, हें सगळें तुका खबर आहा. ते लोकांक तूं आपयना कित्याक during the course of the assembly session? आपय स्पीकर तांकां. सर, हांवें सरळ सांगलें तांकां आफोवन हांव कितें करतलो तेज्या अरे, पेक्षा हांव हाडटा ताका तुमच्या तुजे म्हऱ्यान. स्पीकर सर, युरी हाडटलो तुजे म्हऱ्यान. कलाकारांची नांवां तांच्यांनी सजेस्ट करची, हांव कमिटी काडटा, ओके, आनी तेज्या उपरांत सजेस्ट करता. Yes, Shri Yuri Alemao. Speaker sir, काल हय, तूं पयलीं उलय. काल ताका काल उलोवणें जे मरे. मोज पयलीं हाडले LOP. काल जे म्हाका उलोवणें पयलीं ताका. ताका पयलो. मागीर तूं. वेंजी वेगस. स्पीकर सर, हें सगलें 42 क्रोजाचें सब स्टँडर्ड वर्क सगले एग्री जाले, सो Sub हेजे standard. तुमकां वेंजे, दिसना वेंजे, एक वेंजे. एफ I R आयक, एफ I R जावपा जाय अशें दिसना तुमकां? वेंजी वेगस, सावका We भशेन उलय. demand sir. an FIR, Speaker Speaker sir. sir. We demand an FIR against this sir. substandard work. Delhi We FIR demand जाल्या. an FIR against the substandard work done by the contractor, due to which the handing over of this entire thing is not happening, Speaker sir. Delhi सरकाराचेरूच F I R जाल्या. Speaker sir, ताका हांव सांगता की हेजी डिटेलान हेजो रिपोर्ट जो आसा तीन मेंबर कमिटी दिवपाचे, सबमीट करपाचे आसा. सबमीट केल्या उपरांत हांव फुडल्या एसेंब्लीक हावजा फुडल्यान दवरता. श्री युरी आलेमाव. एफ I R जाय अशें दिसना तुका युरी न्हू? आलेमाव. सर, म्हाका दिसता की with the damage caused by the Kala Academy, we need to retain the value and the sanctity of the place. Basically, it is at the cost of our artist आनी ते दुखलो आहाय. आतां स्पीकर सर, जेन्ना हें इन्स्पेक्शन जालें त्या वेळार I had also gone for the inspection with your PWD in the art and culture official. आनी पी डब्ल्यू डीचो जो बीओक्यू आहा, bill of quantity, speaker sir, this is basically vendor bias. जो फायनल परचेस्ड इक्विपमेंट जो पळ आहलो लिस्टाचेर does not align with the BOQ, resulting in mishandling आनी मिसमॅच जातालें विथ the item supplied. आतां जो sound system was of 2019 of Bose. हाटले ऑडिटोरियम कित्याक तो रॉजर ड्रॅगो आहलो, एक फ्रांसिस्को येयलो. They are Roger Drago is the sound man of India he is called and is amply qualified, and during 2004 he was involved with the sound with Charles Correa. J four stage monitor जावपाक आशिल्ले, you have put only four stage monitors. थिंगा आठ हाय पावर मॉनिटर्स वर रिक्वायर्ड. एसीचो आवाज जेन्ना AC unit was told to put the AC, you could listen in the on the stage. पयलें म्हाका दिसता एसीच युनीट पण आहलो तो भायल्या आहलो. Microphone also are substandard J पीडब्ल्यूडीन has purchased. तो सावंड मिक्सर पण आहा 2015 model. It cannot, it is absolutely outdated. हो यूज्ड केलो हे भाशेन हो सावंड मिक्सर थिंगा आहलो. Wrong light types, audience blinder म्हूण आसता स्पीकर सर. हे ऑडियन्स ब्लायंडर जेन्ना लोकांचे माथाय कितें फेस्टिवल बी सनबर्न बी, मुखेलमंत्री खबर आहा सनबर्नाचें, तर लोकांचे माथाय हे थिंगा स्टेजीर आर्टिस्टाचे माथाय, basically this can pose a risk. आमी जेन्ना म्हणल्यार I was also almost blinded ना. वयर समज चोयल्या लायट्स, because त्रास जाताले. Faulty light control. It is a 12-year-old model. You cannot even you put the amount of lights. This is done by the PWD. लायटी चेंज पड जाता. आतां जर तूं सीन आहा सारकें हॉरो सीन आहा, तांबडी लायट आहा, मदें ब्लू लायट जाता, चेंज जाता. हें कितें थिंगा आर्टिस्ट मागीर he has to change his colour also. ते Opposition शेड्ड्या leader, भाशेन चेंज करूं पडटा. Question, speaker sir, hey AC unit is also in a faulty place. PWD designed it wrongly. प्रश्न विचारा न्ही, प्रश्न विचारा न्ही. प्रॉब्लम आहा. युरी आलेमाव. जो स्टेजीर तुम्ही प्रश्न- जे प्रश्न सांगोच स्पीकर सर. नाही, प्रश्न विचारा न्ही. हे म्हाका तुमकां- तेमी दिला, आर्टिस्टान दिला. They have given this, I will नाही, give नाही, it to. परत परत हे- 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 हे तुवें कालचें भाशण जालें सगळें. स्टेजीचो जो quality of wood, that is sub standard, improper lighting, J carpet घायलां is also sub standard. Power सप्लायचे त्रास जाता. फायर सेफ्टी, थिंगा उज पेटल्यार वचपा वयर जाग सारक ना. धाकटान उज पेटल्यार will be a major सारकें मिशेप. नेमको तुजो प्रश्न, प्रश्न विचारात, प्रश्न विचारात तुजो. Will you conduct an audit? Check first with your PWD department. BOQ was done by them. आनी you have to maintain this vendor transparency. हें ट्रान्सपेरन्सी आसपाक जाय. You need to up J equipment आहा, you need to हें अपडेट करपाक जाय तुवें. अकुस्टीक प्रॉपरली करपाक जाय. Seating has to be done. So all this I will hand over to the honourable Chief Minister. I believe you have to have a joint car, see where this is gone. स्ट्रक्चराचे हांव उलयना. स्ट्रक्चरा जेन्ना हांव ग्रावंड फ्लोराचेर गेल्लो, आख्खें उदो आहलें. लायटी बोर्डा पासून उदो आहलें. So PWD, somehow the structural, it has failed. Yes, तुमचो प्रश्न, प्रश्न विचारात तुमचो. म्हाका दिसता तूं एक श्री युरी आलेमाव, ऑपोजिशन लिडर, तुमचो प्रश्न विचारात. रिपोर्ट जो मुखेलमंत्री म्हणटा नेक्स्ट सेशनाक जातलो, तेज्या हुणे आतां फॉर are कलाकार, what is the steps you will take and when will PWD, because PWD is more responsible for this, will they be held accountable? म्हाका आमकां हें सांगचें आनी केन्ना ही मिटींग जातली ती. स्पीकर सर, 9 जुलय 2024 4:30 वरांचेर honourable leader of opposition हांच्यांनी आमचे PWD art and culture कला अकादमी हांकां घेवन तांच्यांनी इन्स्पेक्शन केलें. तांच्या बरोबर काही पत्रकार, कलाकारय आशिल्ले. तांच्या बरोबर एक इंडिपेंडंट एजन्सी एरिटेक म्हणून आशिल्ली, बरोबर आसा न्ही? एरिटेक म्हणून तेंच्या बरोबर एक एजन्सी आशिल्ली. तांच्यांनी ताजें ओवरऑल परफॉर्मन्स पळयल्या उपरांत तांच्यांनी काही रिकमेंडेशन्स दिली, imparting to the training to the technical professionals of the Kala Akademi, obtaining to the sound system would be necessary. तांच्यांनी सावंड सिस्टीम पळयल्या उपरांतूय बी थंयसर जो ऑपरेटर जो आशिल्लो पळय न्ही, तो ऑपरेटर प्रत्येकाक सांगतालो की तूं सावंड सिस्टीम भायली हाड म्हणून. ती तो ऑपरेटूच करूंक पळयनाशिल्लो. कला अकादमी सुरू केल्या उपरांत ते टील 4-5 म्हयने त्या म्हणजे टॅक्निशियनान अशी वाट लावन दवरलेली, म्हणजे तो कित्याक भाड्याची आड म्हणटालो हें म्हाका खबर ना. तेणी तेणी तुज्या तुज्या तेणी दिल्लें ऑब्जर्वेशन. भायलो स्पीकर, भायलो पट ऑडिटोरियम आहलो, ते भितर आटाले because was not see speaker speaker CM अकुस्टिकाचे मरे. आन्सर आतां आयकून घेत. स्टार्ट जावपा जाय सावंड. मुखार पट गायले ते तुगे फ्रंट स्पिकराचे मायनस जातले. Sound itself was a failure. तुवें भियोन दाखयलें, लायट खंयची पडली, कितें दाखयलें. लायट लायट पडली. हय रे, हांव कलाकार न्हू, तूं तियात्रान काम केला, म्हाका खबर ना. ना, हांव तूं व्हड कलाकार. आयकून घेत, आन्सर कंप्लीट करपा दियात. हांवें कला अकादमीन एकूचदां नाटकान काम केलां. मागीर केलें, तूं कलाकार जालो. हय. हय, केदो आठवलो तें नाका आतां, केदो तूं. उत्तर आयकून घे न्ही. स्पीकर सर, हाजेर हांव ताका समप करतना एकूच सांगता की तेणी काही सजेशन्स दिल्या ती हांव आमच्या टॅक्निकल टिमी कडेन दिता आनी तेणी सजेशन्स जी दिल्ली आहा पळय ती कलाकारांची जी कमिटी काडटा आनी तेंच्यांनी जी सजेशन्स दिता, कला अकादमीची सँटिटी राखता आसतना गोंयकारांक सगळ्यांक कला अकादमी ही खूब म्हणजे कलेच्या बाबतींत एक उच्च अशें स्थान आसा आनी सदोदीत कलाकारांक कला अकादमींत आपूण एक्ट करचें, कला अकादमींतल्यान कार्यक्रम पळोवचो सगळ्या गोंयकारांक आवडटा. त्या खातीर तिजो स्टँडर्ड त्याच पद्दतीन मेनटेन दवरपा खातीर खंयसरूच कलाकारांची भावना आनी तुमचीय भावना न दुखयनासतना तांची जर सजेशन्स आसत जाल्यार ती कन्सिडर करता आनी आजुनूय भितर जर कितें चेंजीस करपाक जाय आसत जाल्यार चेंजीस करपाची म्हजी तयारी आसा. Thank you speaker. Shri Shri next question Shri Vijay Sardesai. Speaker sir, star LQ 2A. Speaker sir, answer as per cyclostyle. Computer sheet. हो प्रश्न हा about illegal casinos in the state. Speaker sir, सगळ्यांक खबर आहा आनी तुमकां चड खबर आहा की गांवांनी पसून आतां स्लॉट मशिनां आयल्या जी तुमी बंद उडयल्या, जी आतां सगळ्या गांवांनी हें जालें. सो स्पीकर सर, विकसीत भारत म्हणून जेन्ना आमी उलयतात तेन्ना व्यसन मुक्त भारतूय बी आसा काय ना आमचे तकलेन हें आमी मातशें चिंतूंक जाय. ही स्लॉट मशिनां स्पीकर सर एसेंब्ली आसतना बंद जातात. एसेंब्ली सोंपली की ना दुसऱ्या दिसा फूल फोर्सान ती परती सुरवात जाता आनी ती सगळ्या कडेन जाता. ती गोंयभर आसा स्पीकर सर. म्हज्या मतदारसंघान आहा ना, म्हज्या मतदारसंघान आहा, म्हज्यान बंद करूंक जायना, तुमच्यान तें बंद करूंक जालें तुमकां, तुमी स्पीकर सर एक सुद्दां ना. तेंच तें म्हाका बंद करूंक जाय पूण म्हज्यान बंद करूंक जायना हें हांव सांगूंक सोदतां स्पीकर सर. हें मुखेलमंत्र्याकूय खबर आहा पुणून हांव नकळो तो कितें करतलो आनी कितें तें, पूण this is an issue. हें व्यसन मुक्तूय आसूंक जाय कित्याक आमी धाकटे भुरग्यांक ह्या कजिनो गॅमलिंगान इंट्रोड्यूस करतात असलीं ल्हान ल्हान मशिनां करून. हो एक इशू स्पीकर सर. दुसरो इशू स्पीकर सर म्हणटा त्यो श्रीलंकेक कजिनो आहा, ते श्रीलंकेचे कजिनो येवन गोंयान एडवर्टायज करतात आनी हो हांवें पयलीं एसेंब्लीनूय काडिल्लें आहा. स्पीकर सर, आमी एक आमच्या पक्षान 26 जानेवारी 2022 एक ऑफिशियल कंप्लेन घाली अंडर सेक्रेटरी होमा कडेन की भायले casinos in violation of section 12 of the Goa Daman and Diu gambling act हे येवन गोंयांत एडवर्टायज करतात म्हणून. ह्या अंडर सेक्रेटरी होमान कांय केलें ना. आमी रिमायंडर धाडलो 22/8/2022 होम डिपार्टमेंटाक. होम डिपार्टमेंटान डीजीपीक बरयलें आनी डीजीपीन तें काडून डीजीपीक बरयलें 16 सप्टेंबर 2022 आनी एक्शन टेकन रिपोर्ट मागलो. डीजीपीन एक एसपीक धाडलें आनी एसपीन होम डिपार्टमेंटाक सांगलें की 2 होर्डिंगां आसात पर्वरी हांगा आमचे बेती बेलीज आनी बेलाजियो म्हणून, पूण ताजेर खंयच काजिनो बरोवंक ना म्हणून, म्हणून आमी ताजेर कांय केलें ना म्हणून. सगळें बरयलें, कार्डां दाखयलें, हें दाखयलां, पूण काजिनो बरोवंक ना म्हणून आमी एक्शन घेवंक ना. स्पीकर सर, सेम टायमार आमी सिवील एविएशन मिनिस्ट्रीक लेटर बरयलें. सिवील एविएशन मिनिस्ट्रीन 1 म्हयन्यान जून 2022 कॉम्प्लायन्स रिपोर्ट फायल केलो. आमकां फोटो धाडले की कशे लोक होल्डिंगाक कापतात ते एअरपोर्टाचेर. सो स्पीकर सर, आतां हांवें प्रश्न विचारला की ह्या असले होल्डिंगाचेर तुमी कितें करतात जाल्यार म्हाका उत्तर दिलां स्पीकर सर की पर्वरी पुलीस स्टेशनाचेर FIR file केल्या, पूण a final summary is also done. हांव इल्लो कायदो जो समजता तातूंत हांव हें जाणा की ए फायनल समरी म्हणल्यार जालें, केस सोंपली स्पीकर सर. आतां स्पीकर सर ही होल्डिंगां परती आयल्या. मुखेलमंत्र्याक खबर ना जाल्यार होल्डिंगाचें पिक्चर हें आसा. हें तुजें मोपा, हें तुजें न्यू आडे वाडे, हें दाबोली एअरपोर्ट, हें तुजें धारगळ मोपा रोड, हें सगळें दिसता स्पीकर सर. कार्डां दिसता, सगळें दिसता, पूण काजिनो खंय बरोवंक ना. आनी हो होल्डिंग बिंदास, हातूंत तुका कांय फायदो ना, सरकाराक कांय मेळना हातूंत. सो स्पीकर सर, सरकाराक कांय मेळना पूण कोणाक कितें तरी मेळटा, नाजाल्यार हें जाता कशें? सो हांव स्पीकर सर पयलो क्वेश्चन घालता की तूं हें केन्ना काडटलो? अहो, काडटलो जाल्यार केन्ना काडटलो? स्पीकर सर, पयली गजाल, इल्लिगल कॅसिनो म्हण किंवा इल्लिगल गेमींग खंय चलता ताजेर आमकां आमच्या डिपार्टमेंटाक कळ्ळ्या उपरांत तेजेर आमी एक्शन घेता. फक्त एसेंब्ली चालू आसतना बंद आसता असो कांय विशय ना. आमचे special branch department continuously follow करून ज्या ज्या जाग्यार आमकां अशा पद्दतीच्यो केसीस मेळटा पळय, त्यो सगळ्यो आमी बंद करता. दुसरी गजाल, तेणी जे परवरीची जी केस सांगली तेजेर आमी केस रजिस्टर्ड करुनूय बी ते होर्डिंग जे आसा, विथ your permission, आमी परमिशनूय घेतलां, हें क्लोज केलें आमी. तेजें कनेक्शन जें आसा पळय न्ही, तें डिसकनेक्ट केलें. हें पळय, दुसरें आयलें म्हाका. दीस हांव येता तेजेरूय, हांव येता तेजेरूय. तेजें डिसकनेक्ट केलें. तिसरी गजाल स्पीकर सर, तेणी जें सांगलां पळय न्ही, म्हणजे अशा पद्दतीची विदावट कॅसिनो घालिनासतर डायरेक्टली वेबसायट, आमची एडवर्टायजींग पॉलिसी जी आहा फायनल जावपाची आसा. एडवर्टायजींग पॉलिसी आमची फायनलायज जावंक ना, बट खंयसरूच कॅसिनो मेन्शन करिनासतर ते वेबसायट जी आसा पळय न्ही आपली, www सकयल घालून it is a casino म्हणून हांगा मेन्शन करता आनी ते एडवर्टायज करता. ही जी लक्षान आयली ताज्या उपरांत ती जी होर्डिंग्स आमी बंद करीत आसा. डायरेक्टली जो एडवर्टायजमेंट करता ताका ती क्लोज करपाक लायला. ताजेर लिगल ओपिनियन घेतला, ताजेर केसी रजिस्टर्ड करतलो हांव. आनी अशा पद्दतीचे इल्लिगल, म्हणजे जेंचे श्रीलंकेक कॅसिनो आसा, हांगासर जे ऑनलायन गेमींग करूंक सोदता, तेजे एकूय होर्डिंग्स हे गोंयांत चलोवंक दिवचे ना. हांगासर स्टेटीक रिवेन्यू कसलोच मेळना जाल्यार आमकां कांयच चल्लेलें नाका. सर, बेटफेअर, म्हादेव एप, अशें हांगाच्यान मडगांवच्यान हांव जर फातोर्डा वता, कितलींच होर्डिंगां ही ही. हें पळय, online gaming is considered illegal. तुमचें जीएसटी कावन्सिलान आनी finance ministry doesn't allow online gaming. It is an illegal activity. How is it advertised in Goa? Speaker sir, हांवें परत सांगलें, आमची एडवर्टायजींग पॉलिसी फायनल जावंक नासल्या कारणान तेजी ऑपोर्च्युनिटी घेवन बऱ्याच पद्दतीचे अशे एडवर्टायजमेंट होर्डिंग्स, वेगवेगळे एडवर्टायजमेंट करूंक आसा. म्हज्या पुलीस डिपार्टमेंटाक आनी हांवें इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंटाक, हेका दोगांयकू ती होर्डिंग्स कोणाची आनी एडवर्टायजमेंट कोणी केल्या आनी इल्लिगल जितकी आसा तितकी फर्स्ट फेजीज आमी क्लोज करतले, ना जाल्यार ताका ती मोडून उडोवंक लायता सरळ. स्पीकर सर, सेकंड म्हजो supplementary. Speaker sir, land based कजिनोच्यान revenue येवपाचो कितलो आसा हो हांवें एक प्रश्न विचारलो. स्पीकर सर, म्हजे कडेन आहा फोन. फोनाचेर कॅल्क्युलेटर मारलो, फुडें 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 गेलो. लास्टाक स्पीकर सर, एक कॅल्क्युलेटराचें लिमीट एक्सीड जालें. जायना, सोंपना, कॅल्क्युलेटर बसना हातून. व्हडलो कॅल्क्युलेटर, सायंटिफीक कॅल्क्युलेटर हाडचो पडटा. म्हणल्यार 349 कोटी 89 lakhs 63,005 rupees, 349 crores 89 lakhs 63,005 rupees pending आहा recovery from land based casinos, land based. आं स्पीकर सर, आतां ऑफशोर कजिनो न्ही, कोविडाच्या टायमार आमकां रिलीफ दिवची म्हणून कोर्टान गेले. पयलीं तुमचे कडेन मागलें, तुमी दिली ना. ते कोर्टान गेले. कोर्टान सांगलें, ना, डेपोजीट कर. तांणी डेपोजीट केलें. ते जीएमआरा भशेन कॅबिनेट डिसिजन घे आनी आमकां सोड म्हणून सांगूंक ना. ते सुटूंक ना. तांणी पयशे फारीक केले. हांकां कोणेच रिलीफ दिवंक ना. स्पीकर सर, सरकारान इतले पयशे रिकवर करपाक जाय. 349 कोटी, कालचे 207 कोटी, टोटल जाले 556 crore. Speaker sir, एक मिनीट, एक मिनीट, एकूच मिनीट. हांव एकूच मागता, time bound recovery under process म्हणून जो म्हाका उत्तर दिलां तें हांव एक टायम बावंड मागता की केन्ना मेरेन ही सगळी रिकवरी जातली? कित्याक आमचे थोडे मित्र बीजेपीचे आमदार आहा, ते म्हणटा लाडली लक्ष्मी जायना, गृह आदार जायना. पयर वेंझीनूय सांगिल्लें आहा, डिमांड्साक ते चड उलयतात कित्याक तांची कामां कांय जावंक ना म्हणून. पूण पयशे इतले जर 550 कोटी जर तुमच्यान सोडूं तर येता, सर, ते तो कितें फिगर जातलें? परत एकदा म्हणजे कन्फ्यूज करून फिगर सांगपाची ताका संवय जाल्ली आसा. कशें रे confuse? 300 कोटी रुपया कॅसिनो कडल्यान रिकवरी लँड बेस जे जावपाचे आसा पळय न्ही, अंडर प्रोसेस आसा. कितले रे? 600 वेळ वेळ पडला जाल्यार स्पीकर सर, 600 न्ही, तीन तीनशे 349. फिगर 300 आनी ऑड कितें तरी थ्री कोटी. 49, 349. ही जी आसा पळय न्ही, हांव ताका सांगता, म्हणजे आमी तेजो रिकवरी प्रोसेस सुरवात केल्या. तांच्यांनी जर पयशे दिले ना जाल्यार तांची प्रॉपर्टी जी आसा पळय न्ही, ही प्रॉपर्टी आमी सीज करतले. विदीन अ इयर हे सगळे पयशे जे आसा पळय न्ही, 100% तांच्या कडल्यान रिकवर करता. It will take थोडे टायम. थोडे कितें जाणा, थोडे ऑफशोर कजिनो आहा, ते हॉटेलांनी कजिनो चलयतात. एक असो आहा ऑफशोर कजिनो हॉटेलान चलयता, ताका पयशे पेंडींग आसतना तुमी रिन्युअल दिला आनी ताजें फूल टू चलता. सो अशें कशें जाता स्पीकर सर? स्पीकर सर, हांवें ताका सरळ सांगलें की हेजे लँड बेज कॅसिनो जितके आसा, कदाचीत तेंच्यो हांव न्हू, हांवें डिटेलान वचूंक ना स्पीकर सर. म्हणजे हॉटेलान कोणाचो, तेंच्यांनी वेगवेगळीं लायसनां घेतलेलीं आसा. हॉटेलान आसलेल्या कॅसिनोचें लायसन वेगळें आसतलें, ऑफ शोर कॅसिनोचें लायसन वेगळें आसतलें. ज्या कॅसिनोच्या लायसनाच्या अगेन्स्ट तेंच्यांनी प्रिमियम भरूंक ना, तेजें आमी कंटिन्यू करूंक ना. ताजी रिकवरी केल्या, थोड्या जाणांची लेटरां कलेक्टरा कडेन गेल्या, रिकवरीक सुरवात जाल्या. एक एकटो कोण तरी कोर्टानूय गेला. बट कोर्टान सुद्दां आसत जाल्यार हांव फास्ट ट्रॅक करपाक लायता आनी विदीन अ इयर हांची रिकवरी जी आहा ती complete Within a year. Speaker sir, आतां हांव सप्लिमेंट तिसरी सप्लिमेंटरी एनेक्शर टूआचेर, serial number 3. Speaker sir, तुमी दिल्लें आहा की MKM Grand Gaming and Entertainment, Novotel म्हणटा ते कांदोली, हाका हाणें 80 कोटी सरकाराक दिवंक जाय, पूण ताका लायसन्स रिन्यू करून 2018न दिलें. स्पीकर सर, हॉटेलाक लायसन्स दितात, कंपनीक लायसन्स दिनात. लायसन्स दिवंक जाय आशिल्लें नोवोटेलाक. स्पीकर सर, सडनली एक सरिका राजदीप गुप्ता, गुप्ता कोण ते पळया, गुप्ता, सरिका राजदीप गुप्ता, डायरेक्टर ऑफ झोन हॉटेल्स म्हणून 10 जानेवारी 2022न एप्लाय करता की हे परमि हे जाग्याचेर जंय 80 कोटी दिवपाचे आहा थंय आपल्याक लायसन्स दिवचें म्हणून. हे पळय, हें आहा स्पीकर सर. आनी 1 सप्टेंबर 2023न, म्हळ्यार बेगीन दिवंक ना सरकारान, मुख्यमंत्र्या कडेन पसून फायल बरी पेंडींग आशिल्ली. ताणें ती झप करून सायन मारूंक ना, पूण फायनली सायन मारली. स्पीकर सर, पयशे पेंडींग आसतना ताका लायसन्स नवें कशें दिलें? Will you cancel the license? Will you take action against the concern officer? Speaker sir, म्हाका कळटा की तातूंत एक अंडर सेक्रेटरी होम इनवॉल्ड आहा. ताजेर एक्शन घेतलें काय म्हणून? आनी हें फायनली केलां तें आरटीआय आमी घाली आनी हें सगळें इन्फॉर्मेशन घेतलां. आरटीआयूय दिवपाक सरकार तयार नाशिल्लें. We had to go to appeal to get this information. So हांव मागता, इतले आमी त्रास घेतला, तुमी एक्शन घेतले काय म्हणून ते हे अंडर सेक्रेटरीचेर आनी अगेन्स्ट दीस पर्टिक्युलर राजदीप गुप्ता, सरिका राजदीप गुप्ता. स्पीकर सर, ताज्या कडल्यान कितें पयशे जे आहा पळय न्ही, ते 100% पयशे आमी रिकवर करता. आनी ताणें जो सांगला पळय मॅटर न्ही, तें हांव चॅक करता स्पीकर सर. आनी what ever जी कितें आहा पळय न्हू, तें चॅक करता. कन्सर्न ऑफिसर, तुका हांव चार्ज करना. तुजो कन्सर्न ऑफिसरान फायल मूव केल्या. तुवें ताका एक वर्सान हें दिलां, म्हणल्यार 10-1-2022न रिकवरी जावपाची आशिल्ली. तुवें 1-9-2023न लायसन्स दिलां. पूण हाजे मदीं एक ऑफिसरान हें फास्ट फास्ट मूव केल्लें आहा. हांवें तुका सांगलां, अंडर सेक्रेटरी, ताजें नांव म्हज्यान सांगूं येता, म्हाका हांगा नांव घेवंक नाका. तें तूं इन्वेस्टिगेट, पूण एक्शन घेतलो म्हणून म्हाका एश्युरन्स दी. स्पीकर सर, हांव मॅटर इन्वेस्टिगेटूय करता आनी त्या बाबतींत जर तेजेर कितें एक्शन घेवची पडली आसत जाल्यार एक्शनूय घेता, पण मॅटर इन्वेस्टिगेट करता. श्री Alex Lawrence. Speaker sir, कझिनोचेर हांव जायत फावट उलयलां. I have spoken that casino जर तर ऑक्शन केलो लायसन्स जाल्यार आयज आमकां आनी कांय गरज नाका लागूं. तूं नासलो chief minister. I will take you down the memory lane, just 2 minutes. Even ते स्पेसीस दिल्याय तांकां पोर्टा हेजेर, पोर्ट हेज्यो, पोर्टाच्यो, त्यो पासून ऑक्शन केल्ल्यो जाल्यार आज आमकां आनी कांय रेवेन्यू नाका लागलो. विजय बाब उलयता की रेवेन्यू आमगे तेंगे तेगे ड्यूज आहाय ते येवपा आहाय म्हूण. Forget everything. I have even spoken that gambling bill आहा तें एंटी गॅमलिंग जाता म्हूण, if you promote so much of gambling. I want to ask the honourable Chief Minister, at least the small casinos, will it stop? Because after the assembly it starts again, after the this it starts again. At least some part of gaming, मडको चलता, कोणें ना म्हणपा जायना. हे विजय सदां म्हणटा ओपन क्लोज म्हणटा तो, तेजे खबर उलयता तूं सारकें मरे. सगळें चलता. What can be stopped? Something has to be stopped and we have to take a conscious decision. Stop म्हळ्यार स्टॉप. खंयचे एक स्टॉप करया. लायक for example, Manohar Parrikar chief minister आसतना ऑक्टोबर 2 हांवें कजिनो हॉलिडे दवरया म्हणलेली. ऑक्टोबर 2 एकूच दीस कजिनो सगळे हॉलिडे आहाय, सगळे हॉलिडे आहाय. इवन बार लायसन्स हॉलिडे आहाय. वील the chief minister एकूच काम कर, एक चीफ मिनिस्टरान बंद केलो म्हूण तूं एक बंद कर. आनी बाब विजया सांगपा दिनाका. ते पोत्तून कॅजिनो, ते धाकले कॅजिनो आहाय, ते कितें ते धाकली कॅजिनो आहाय ते. अरे, एक मिनट, एक मिनट, चीफ मिनिस्टर, एक मिनट. बंद जाता तें पोत्तून. आनी विजय सरदेसाय आमगे ऑनरेबल मेंबरा, पोत्तून आनी उलोवपा दिनाका. हें एक काम कर चीफ मिनिस्टर. स्पीकर सर, 100% येता. तो इलिगल कितें चलता म्हणटा पळय धाकटी मशिनां, ती 100% बंद करता. आनी कोणेय जर आसत जाल्यार डायरेक्टली म्हाका जालें, इन्फॉर्म चल. करा, 100% बंद ओके, करता. जालें. श्री दिलाय लोबो, श्रीमती दिलाय लोबो. Okay, sir, I want to bring to the notice of the Honorable CM, आमच्याय कॉन्स्टिट्युएन्सी, शिवोली कॉन्स्टिट्युएन्सीची थंयसर ते ऑनलायन गेमींग कझिनो आनी the worst thing is this small kids go there. इस्कॉलाची भुरगीं वयतात 100 रुपया, 200 रुपया घेवन and it starts over there. So Siolim कॉन्स्टिट्युएन्सीन जाल्यार आनी आमी पयला पयल्लें आहा, एसेंब्लीच्या दिसांनीच बंद उरता आनी मागीर परतें चालू जाता. And I been telling this for, so तुज्या पी आयक सांगचें, हें आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन बंद करचें. And worst thing is the kids are going there with ₹100, ₹200. Speaker sir, निमणे हांवें आमदाराक आई सांगलें, बाबांक मारूंक लागतले पयशे स्पीकर मेळना. सर, स्पीकर सर, जर तिणी म्हाज्या नोटिसाक हाडून दिवचें लिस्ट वायज, हांव एकूय चालू दवरपाक दिना, हांवें परत सांगलें. ओके. श्री वेन्झी वेगस. सर, हे धाकटे गॅमलिंगा ऑलरेडी उलयले, सी एम सरान एश्योरन्स दिल्ली आहा. आतां लेटस्ट जे चलत म्हणटा तें हे मेशना भायर गोडगोड चलता. गोडगोड म्हणटाय तो लोकल गॅमलिंग. म्हाका दिसता हें बंद करपा, सगल्याकूय बंद करपा जाय, because गडगडो is more accessible. Local पयशे वचोन घाताय आनी भुरगीं पयशे पाड कोताय, घरा पाड जाताय. Speaker sir, lot of money is going here and this is known to everybody, it is happening. आनी हितू कितें जाता, आम प्रेशर घायलो आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सी जायना, दुसरे कडेन गोंयभर बंद जावपा जाय. हें जरी तरी स्लॉट मशीन आहा गोंयभर बंद जाता, ते भाशेन गडगड जे आहा तें गोंयभर बंद जावपा जाय, because it is creating a this. हें पयलीं ट्रेडिशन आहलें की आतां हो सांगता ते भाशेन फेस्तां बी तेश करून पयलीं ट्रेडिशन आहलें, पूण आतां वाड वाड्यांनी कोमेस कोताय, हुंय गडगड घालताय, हुंय पयशां मेज कोताय. So this is creating problems among the families. भुरगे पयस घरांतू ओडून हाडटाय आनी थिंग गडगड्याचे पेडे जाताय. आनी हें सगळें खबर आहा, सी एमान हेजेर एक हें करपाचें. स्पीकर सर, उलय, सांग. स्पीकर सर, जेन्ना हें गॅम्बलिंग येता, चीफ मिनिस्टर हांसता पयलो. स्पिकर, चीफ मिनिस्टर सगळे कडेन कितें सांगूंक सोदता तो. आनी बाब विजय सरदेसाय असो सिनियर मेंबर आमगेलो समज जर म्हणटा तेगे कॉन्स्टिट्युन्सी बंद करपा जायना जाल्यार आमान कितें उलयतले? तुगे रुलिंगा मेंबर सांगताय. तुमगे प्रॉब्लम कितें? हांडीर आहा चेडो, सोदीत सगलो वाडो, हें तुगेलें. मागीर एक ट्विटरचेर तुमकां प्रेस घेवपा तुमगे मनशांक कळटा, तुमगे मेंबरांक, बट तुम हेच मेंबर आहाय तुगेले. I will charge this. एक ट्विटा तुम प्रेस घेवन मुजेर उलयताय. ब्रीच ऑफ प्रिविलेज तुवें मूव केल्लें. When assembly session is going on, मुजेर उलोवपा जाता, हांव उलयना, म्हाका प्रॉब्लम ना. I don't, तितून हांव तकली घायना. बट एक सांग तुका हांव, ज्या विजयान असो सिरियस इश्यू हें केला, when he cannot control in his constituency, आम कितें करपाचें? म्हजे केपेंच्या मतदारसंघात तुका खबर आहा, लास्ट टायम हांवें काडलें, तुवें बंद केलें. टू सम एक्सटेंट केपेंय बंद आहा. हांव होम डिपार्टमेंटान देव बरें करूं म्हणटा, बट जेन्ना आमगेलो चीफ मिनिस्टर म्हणटा रिगार्डींग दीस होर्डिंग्स, रेव्हेन्यू येयना जाल्यार आपूण तें सगळें बंद करता म्हूण. Today the question is revenue over our youth. आमकां रेव्हेन्यू घेवपा जाय ओ आमकां युथा सांबाळपा जाय? स्पीकर सर, हांवें ताका Revenue, forget about the revenue, youth is important. Speaker sir, आमकां युथच इम्पॉर्टंट आसा. हांवें ताका फक्त सांगलें, जी एडवर्टायजमेंट जो हें आहा पळय न्ही रे, ती एडवर्टायजमेंट खंयची करची आनी खंयची ना हाजेर आसा. आमकां रिवेन्यू इम्पॉर्टंट ना, आमकां युवक इम्पॉर्टंट आसा. आनी ताका लागूनच ताका सांगलें हांवें, अननेसेसरी जे जेचो आमचो कांयच संबंद ना, जेका आमी लिगल लायसन्स दिवंक ना, अशा पद्दतीचे आमी कॅसिनोय चलोवपाक दिवना. आनी लिगल लायसन्स जरी दिलें आसत कॅसिनोक जाल्यार ताका गोंयकाराक वचपाक एलाव ना. आनी तुजेर घायला, तुगे मनीस आहाय म्हणून Yes, sir. तुका खबर आहा. जस्ट जे विजय बाबान रेज केला, I was just going through the answer. आतां जे एम एस ला कलिप्सो हॉटेल हेगे, it is from 2019 the dues ah, 2019 to 2024, 87 crores. Trade wings hotel, Bogmalo beach resort, 2018 to 2022, 82 crores. Grand gaming hotel Novotel, 2018, pending from 2018, 80 crores. Brito Amusement, pending from 2020, 15 crores. Raffles Square O Hotland, 10 crore pending from 2020. Grand Hyatt जो Goan Hotels हा, 2020 ल्यान 33 crores. Golden Globes pending from 2020, 30 crores. आणि Big B Leisure Group हेंगेले 11 क्रोर. नाव मुखेलमंत्रीन सांगला एक वर्सा भितर आपूण कोतमो. हें चोयल्यार तुगे answer recovery under process, recovery under, आतां 4 वर्सां लागोली, means 4 years you are not trying to do it. How will you say that within one year you are assuring that this 349 crores point 89, you were not able to do it or your government was not able to do it for the last 4-5 years? Within one year, tell us how and why this was not recovered for 4-5 years before. What is the process of all this? तूं आज सांगता एक वर्सा भितर आपूण कोतमो. Some are still operating. Why? What is the mechanism? एक वर्सा मदें तुका कितें mechanism and why you failed in the past? वाय you तुवें आमकां सांगचें. स्पीकर सर, हे जे रिकवरी करपाचे आसा पळय न्ही, हे कॅसिनो सगळे बंद आसात. दुसरी गजाल, तितूंतली 2 वर्सां पूर्णता कोविडात आशिल्ले. तिसरी गजाल, हांची रिकवरी प्रोसेस जो आहा, हांकां पयलीं नोटीस दिवची पडटा. ताच्या अरे, उपरांत उक्ती हाय मरे ते. ग्रँड हाय अजून आहा. कितल्यो हाय उक्ती? कित स्पीकर सांगो सर, स्पीकर सर, तो ज्यांची बंद आहा रिकवरी म्हणून. जावपाची आहा ते सगळे कॅसिनोज बंद आसा आणि एका प्रोसेस हो बंद आहा. गोल्डन गोल्डन ग्लोब हॉटेल्स प्रायव्हेट लिमिटेड, ग्रँड हायता, स्पीकर ग्रँड हायता बंद आहा. स्पीकर कित सर. सांगता speaker sir? It is on. Speaker you sir, check this. ज्या एक- कंपनीक ऐकून घ्या, ज्या ऐकून घ्या. कंपनीक आमी ऐकून लायसन घ्या, कितें ते ज्या लाडू दिता. कंपनीक आमी ऐकून घ्या लायसन न्ही पयले. दिल्ले, ज्या कंपनीक आमी लायसन दिल्ले तेंचे कॅसिनोज बंद आसा. तांच्या कडल्यान रिकवरी सुरू Speaker आसा. sir, तांची specific property आमी Golden seize Globe करतले Hotel. म्हणून हांवें सरळ हो, सांगलां. आमचे जर हे हे पयशे पळय, आयले ना गोवन स्पीकर Hotel. Sir, जाल्यार ताका ऐकून घ्या सरळ पयलीं. सांगला, एका वर्साच्या भितर बट तांची कित्याक प्रॉपर्टी जी जालना आसा ती? पळय 4 वर्सां कित्याक जालना? टेक्स टायम. हांवें सांगलें, 2 वर्सां कोविडान गेल्या उपरांत तो प्रोसेस सुरवात जाला. कोविडाक ताका show गेल्यार cause process notice दिवची कितें पडटा, ती? तांकां हियरींग दिवची पडटा आनी ताच्या 4 वर्सां लागताय. स्पीकर सर, तुल्या टोटल जे आसा पळय न्ही, हेका कोर्टात तांचे हियरींग जे आसा, हे हियरींग एक ना ना कोर्टान आसा, एक मुख्यमंत्री बाब, कोर्टान आसा. हो हें पड, हें पर्टिक्युलर बंद आहा म्हण न्हू तूं. ग्रँड हायता पड एम एस गोवन हॉटेल्स रियल्टी प्रायव्हेट लिमिटेड, हें बंद आहा. स्पीकर सर, भितरले थर्टी चार थ्री क्रोज रिकवर करूं जाय. चार बंद आहा. पूर्णता बंद आसा आणि चार आणि भितरले 5 ते 8 हेजेर लिटिगेशन सुरू आसा. येस, फुडें वचया आमी. कितें नेक्स्ट दिलें आनी? Question, star question number 3, Antonio Vaz. Speaker sir, star LQ number 3A. 3A. Speaker sir, answer as per computer sheet. Speaker sir, आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युन्सीन जेन्ना लँडस्लायड जे आमचे हिल सुत्रान पाजेंतार म्हणटा थंय कोर्ताली, हांगासर लँडस्लायड स्लोली स्लोली मड जें देंवत आसा आनी हांगासर वयर एक टांक आसा, वॉटर टँक, आनी ही खंयच्याय टायमार पडपाक शकता. जेन्ना हांवें क्वेश्चन विचारलो लास्ट टायम, हांवें क्वेश्चन विचारलो तेन्ना, एलक्यू विचारलो तेन्ना सेम आन्सर मेळ्ळो. आतां म्हाका जाय हो हें वर्क केन्ना स्टार्ट जातलें हें म्हाका कळपाक जाय. स्पीकर सर, ताज्या हे जे आसा पळय न्ही, नॅशनल हायवेच्या अंतर्गत हें काम येता आनी ते एक्वायर केलें थंय ओल्ड एक जुनी टाकी आसा आनी ती ओल्ड जुनी टाकी जी आसा पळय न्ही, ही खरें म्हणजे ती इन यूज ना फाटलीं 10 एक वर्सां. ती टाकी काडून उडोवपाची आसा. तेजो प्रोसेस सुरवात केला, पण हांव ती टाकी जी आसा पळय न्ही तसली, ती काडून उडोवपाक लायता आनी लँड स्टेबलायजींग करपाक आमी स्टेप केल्ले आसा. ती लँड स्टेबलायज जातली हाजी आमी काळजी घेता. Speaker sir. Speaker sir, हांव ताका टायम जाय जाल्यार म्हणजे फुडल्या 3 म्हयन्या भितर ती टाकी जी आसा पळय न्ही, ती टाकी काडून उडयता. स्पीकर सर, ती टांकी म्हाका दिसता जरी जर आमी ती रिटर्निंग वॉल घातली जाल्यार म्हाका टांकी काडपाची गरज ना. कितें जाता जाल्यार पण बेगीन ती टाकी इन यूज ना. सर सर, कितें जालां, तेका टांकी आमकां जर आसली जाल्यार म्हाका 5 क्युबीक मिटरची टांकी आसा आनी आमकां ती यूज करपाक स्पीकर मेळटली. सर, हांव पयलीं टाकी चॅक करपाक लायता. जर टाकी इन यूज जाता परत एकदां जाल्यार ताका जाय तशी रिटेनिंग वॉल घालपाक लायता आनी टाकी युजूय करुया परत. Yes. Okay sir, thank you. Shrimati Delilah Lobo, next question. Question 4B. B, 4. B B. 4B. Speaker sir, answer as per computer sheet. Sir, आमचे प्रायमरी हेल्थ सेंटर जे शिवोली आहा, हितून दुयेंत मनीस वयतात, those who are sick, आनी that roofing is so bad. आमचे बेडां ती पेशंट जे न्हिदलेले आहा ते रुफींग केन्ना तेंच्या हड्ड्यार पडटलें तें सांगूंक जायना. It's leaking. Leak जाता म्हणून आमचे हेल्थ ऑफिसरान पीडब्ल्यूडीक लेटर केल्ली आनी जालें, लास्ट वीक ते हें घालून गेल्ले, प्लास्टीक घालून गेले. प्लास्टीक 3 दिसांनी उडोवन गेले. सो भिंती कडल्यान, from the walls, it's very wet आनी कपचे भायर पडटा. It's very bad to see. आमचे ने बिल्डींग तुमी बांदून दिल्या, thank you very much, but this old primary health center has to be renovated as fast as possible, कित्याक दुयेंत मनीस थंयसर सारके जावपाक, बरे जावपाक वयतात, and if something happens, if that roofing only falls on somebody's head, it will be another tragedy. So I kindly, I want to know from the honourable CM, हें केन्ना पासून काम सुरू करतले ते ऑफ रिपेर? म्हाका खबर आहा, आमकां बिल्डिंग्सान म्हणून 10 क्रोर्स ईच मेंबर दिल्ले आहा, तितूंतलेच यूज कर कर म्हणून आमची मागणी. स्पीकर सर, शिवोलेचे प्रायमरी हेल्थ सेंटर हाजी एक बिल्डींग आमी नवीन बिल्डींग बांदल्या. म्हाका स्वता खबर आसा, कारण शिवोले हेल्थ सेंटरान हांवूय खूब फावटी गेलां, हांवें पळयलां. ताजे फक्त एक पार्ट जो आसा, जुनो पार्ट, तसोच मेनटेन केल्लो आनी तो कंटिन्यू केल्लो. तो जुनो पार्ट जो आशिल्लो, तितूर ती एक वार्ड चालू आहा तेंचो आनी त्या वार्डांत पयलीं म्हणजे आमचे फक्त नळे आशिल्ले आनी त्या नळ्यांतल्यान लिकेजीस जाता, वॉल सायडींतली लिकेज जाता. आमचे पीडब्ल्यूडीचे इंजिनियर वचून पर्सनली ते पळोवन आयला, इन्स्पेक्ट करून आयल्या. ताजें इन्स्पेक्शन केल्या उपरांत ताजो एस्टिमेट जो आसा हो approximately 53 lakhs rupees ताजो एस्टिमेटूय जाला. तेजे एडमिनिस्ट्रेटीव एप्रुवल आनी एक्सपेंडिचर सँक्शनाक पेंडींग आसा. एक्सपेंडिचर सँक्शन हांव दिता. स्पीकर सर, हें काम सुरू करपाक 1 ऑक्टोबराच्या उपरांतूच जातलें. 1 ऑक्टोबराच्या पयलीं हें काम सुरू करपाक मेळचें ना. म्हणून हांव ऑनरेबल एमएलएक सांगता की 1 ऑक्टोबराच्या उपरांत तो हॉस्पिटलाकूय रिक्वेस्ट करता की तो वार्ड बंद दवर आनी पूर्ण रिपेर करपा खातीर तो आमकां ओपन करून दिलो आसत जाल्यार एक म्हयनो, maximum to maximum 2 months लागतले. 2 म्हयन्याच्या भितर कंप्लीट वार्ड जो आसा रिफर्निश करून जो आसा हो तुमकां परत दिता. Speaker sir, I am not talking about one ward. ते आख्खे primary health center from 1 October चालू जातलें काम. 1 ऑक्टोबराच्यान जितकें तेजें काम उरलां, तेजो एस्टिमेटूय हांवें सांगला, 53 लाख रुपया आसा. तो 53 लाखूय रुपया खर्च करून ते पूर्णता करून दिता. Yes, Thank next- you, thank you, sir. Next question, Sri Alex Lawrence. Speaker sir, I may be permitted to ask question 5B. 5B. B, B. E. B for bed. 5? B. Bravo, bravo, B. Answer as per computer sheet. Speaker sir, this is a question about how many cases cyber क्रायमाच्यो. Cyber क्रायमाच्यो हितून जायते भाशेन केसीस जाताय, where even children are involved, families are involved. आनी सायबर क्रायमांत खंयची एक केस बरी डिटेक्ट जायना because of various reasons. I want ask the honourable Chief Minister whether he wants to strengthen this, आनी स्ट्रेंथन करता जाल्यार स्टेप्स घेवपा जाय. स्टेप्स घेता जाल्यार प्रोएक्टीव स्टेप्स, म्हणजे जे लेटस्ट ट्रेंड्स आहा. I want to know from the Chief Minister, कित्याक केसीस जाल्यार तितून एक केस बरी कन्विक्ट जाल म्हूण दिसती पडना हितून. It's very difficult. He cyber crime म्हणटी केसीस हें जायना. What steps the Chief Minister will take as a Home Minister to see that this type of things, will you consider at least all the cases to put on one portal where people can see आज कित कसली क्रायम जाता, आज कसलो कंप्लेन जाता, तेजे कित स्टेटस आहा? Will there be one website where everybody in public online सारकी, and that number to be advertised everywhere, because all cases, at least the people should be aware? I want a specific thing, what steps the Chief Minister will take to see that this is strengthened and whether portalaचे घातलो all details आणि तुगे पुलीस केन्ना, no doubt PIs of the crime branch send us some information. That information has to be put on the portal. Whether एक one portal करतलो ओ एक website करतलो, कितें जाल्यार करतलो. I am not completely qualified in this. I want from the Chief Minister so that whole of Goa is aware what type of cases, even from abroad, NRIs, OCIs know what crime is taking place in Goa. इतलें म्हाका चीफ मिनिस्टराकच्यान जाय. स्पीकर सर, ह्या सायबर क्रायमाचेर सांगता आसतना तेणी जें सांगलां पळय न्ही, at present 45 cases आमच्या कडेन रजिस्टर्ड आसा. सायबर क्रायमाच्या बाबतींत आमी टायम टू टायम अवेरनेस हो हायस्कुलांनी, पंचायतींनी आनी पब्लीक हाजेर आमी प्रत्येक फावटी सायबर क्रायमाच्या बद्दल अवेरनेस करीत आसता. तर सायबर क्रायम खंयचे जाता, कशें जाता? मेनली सायबर क्रायम जे आसा पळय न्ही, हे फायनान्शियल, म्हणजे पयशे लुटप, ताका ओटीपी नंबर ताकाच डायरेक्टली विचरून ताज्या बँकेंतल्यान पयशे काडप, हे सायबर क्रायम चड पद्दतीन आसा. दुसरें, आतां फेक कॉल येवपाक लागले. म्हणजे आतांय सद्या चालू आसा की तुज्या भुरग्याचेर कितें तरी केस जाल्या, तूं अमके पयशे आत्तां एकावंटाचेर घाल, जाल्यारूच तुज्या भुरग्याचेर ती केस जावची ना. हो ही कंप्लेन आत्तां, म्हणजे काल सुद्दां लेटस्ट लेटस्ट आहा पळय न्ही, हाजेर जाल्या. पयर फोंड्यान म्हाका दिसता एक एप काडलो, त्या एपाचेर कितें तरी गेम खेळपाक दिली, तांचे पयशे. वेगवेगळ्या पद्दतीच्यो न्यू आयडियाज आनी करून सायबर क्रायम करीत आसा. सायबर क्रायमाच्या ह्यो ज्यो फ्रॉड जी आसा पळय न्ही, जायत. तेका लागून स्पीकर सर, आमी आमचो सायबर क्रायम सेल हो स्ट्रेंथन केला. 24/7 रायबंद्रा आमी सायबर लॅब जो एस्टाब्लीश करपाक जाय, तो सायबर लॅब एस्टाब्लीश केला आमी. तूं सांगता तो नॅशनल सायबर क्रायम पोर्टल आसा. आमी हेका 1930 हो नंबर आसा. एक्चुली म्हणजे हांव ते चॅक करतालो, अजून तितकें फूल प्रूफ ना, बट कळपा खातीर सांगता, 3.5 कोटी रुपया जे आहा पळय न्ही, हे गोंयांतले जे म्हणजे फ्रॉड केल्ले, बट ते सीज केले, म्हणजे अजून रिवर्ट जावंक ना. थोड्यांचे रिवर्ट जाले. पयशे जर काडिना फुडें जर तांणी कंप्लेन रजिस्टर्ड करूंक दिवच्या पयलीं सुद्दां 1930 ह्या नंबराचेर नंबर लावचो आनी आपलो एकावंट नंबर दिवचो, आपल्या कडेन फ्रॉड जाला हें मेन्शन करचें. तेजेर जर आमचें कंप्लेन रजिस्टर्ड करून घेता आनी ज्या एकावंटाचेर पयशे गेला तो एकावंट सीज करता, जेणे करून इन लाँग रन ते पयशे परत काडपाक मेळटा. हांवें कालूच म्हणजे रिव्यू घेता आसतना आमी कसल्या कसल्या पद्दतीच्यो, हांवें म्हज्या पुलिसेकूय सांगलां की एक 4 दिसाच्या उपरांत हाजेर एक अवेरनेस पब्लीक प्रेस घेवनूय बी सांग म्हणून, बट तेंय बी सुरवात केलां. आनी त्या खातीर सायब म्हणजे असल्यो फ्रॉड गोंयांत आनीक जावच्यो न्हू म्हणून अवेर करप आनी टायम टू टायम जर लोकांनी कॉपरेट केलें जाल्यार म्हाका दिसता आमी असल्यो केसीस ज्यो आहा त्यो स्टॉप करपाक शकतले. आमी आजुनूय बी सायबर क्रायम पुलीस स्टेशन जें आहा पळय न्ही, हें स्ट्रेंथन करीत आसा, ताका आनीक स्टाफ दीत आसा. न्यू टॅक्नोलॉजी, एडवान्स टॅक्नोलॉजी हितूर वापरपाक आमी सुरवात केल्या. इन फ्युचर थोड्या दिसां भितरूच आमी गोंयांत सायबर क्रायम डिटेक्ट करपाक आनी सायबर क्रायम जावच्यो न्ही म्हणून सायबर लॅब आनिकूय स्ट्रेंथन करपाचो आमचो विचार आसा. Speaker sir, that's what exactly chief मिनिस्टरान कितें म्हणलां की crime, different types of crime जाता, बट डिपार्टमेंट अपग्रेड जायना. डिपार्टमेंटूय अपग्रेड जावपा जाय. चोर जर तर हुशार जाले जाल्यार डिपार्टमेंट, पुलीस जर तर हुशार जावपा जाय, तें जावपा जाय. That is what exactly I want. Because sir, one small and one last thing I want ask. आतां रिजन्स फॉर the crime म्हणलां की unauthorised use, unauthorised access. आनी one more thing I want tell the chief minister, it's not only money frauds, it is pornography frauds. म्हाका एक केस आहा, तो म्हजे तियात्र काडटा, काडले म्हूण कांय ना. The truth is always bitter. When you are right, you don't have to worry. Photo काडप आनी कोणाय फॅमिलीचे घालप आनी कितें करप, तेगे फॅमिली डिफेम करप. म्हाका डिफेम करता sir, I am politician. Family defame केले, that is the most important thing. That is bigger crime than anything else. These people are sadist. See, you are criminals म्हणटे सॅडिस्ट आनी आहाय ते तीन आहाय. That is the category. That's why you have to be very careful. Speaker sir, now unauthorised access, misuse of personal information, financial fraud म्हणटा जालें, but unauthorised access, this is one thing. So how do you stop that unauthorized access? Privacy, मनशागेली details, ते खंय, how can you stop that? Will steps be taken in this direction? Will Chief Minister go into this very detail? Because this is the most important thing in cyber crime. तांकां एक्सेस मेळटा. एक्सेस कितको मेळटा, तो जर तर तूं एटॅक करना जाल्यार तांकां एक्सेस मेळपा बंद जावपा ना. So I want the Chief Minister to concentrate on this access part. Could be cameras, could be Aadhaar cards, could be bank details, could be anything, any wherever details, could be school records, could be anything. So I would like request the Chief Minister to pay attention for this, focus on this, so that these crimes are avoided. Speaker sir, ताणें सांगलें त्या प्रमाणे not only the financial transactions, but हाजेर वेगवेगळ्या पद्दतीचे म्हणजे कॉल्स आसतले, विडियो कॉल्स आसतले, हे खूब जाणांक घेवन अशा पद्दतीन ट्रॅप करपाक लागलेले आसात. आनी ताज्या उपरांत मागीर वेगवेगळ्या पयशांची डिमांड करप हें बी सुरवात जाल्लें आसा. म्हणून स्पीकर सर, हांवें अवेरनेस तर वाडयलात, but cyber crime cell was strengthen करप आनी ताज्या खातीर आमी आनिकूय कितें करपाक शकतले हाजेर आमचें वर्कींग सुरवात आसा की न्यू इनोवेशन्स जे आसा पळय सायबर क्रायम सेलांत, हे थोड्या दिसां भितर आमी इनोवेशन फुडल्या 2 म्हयन्या भितरूच हितून पूर्ण गोंयांत म्हणजे सायबर क्रायमांत आनिकूय इनोवेशन स्टेप्स ह्यो घेवपाच्यो आसा. श्री निलेश काब्राल. स्पीकर सर, हांव जो एनेक्चर आसा तो वाचतलो. स्पीकर सर, एनेक्चरा वांगडा जी केसीस लॉज केल्ल्यो, खूब केसीस आसा. थोड्यो ए फायनल केल्ल्यो आसा, थोड्यो अंडर इन्वेस्टिगेशन आहा, पूण डेटा दिला from 2020 till date. So हांव ऑनरेबल सी एम कडेन मागतलो की ह्यो ज्यो इन्वेस्टिगेशन इतलो टायम कित्याक लागता? हे सोशल मिडियाचे जे इन्वेस्टिगेशन आसा, हेका इतलो टायम कित्याक मेवता आनी तेका सोंपो उपाय कित्याक आमी करूंक सोदना? इशू कितें आसा, ए फायनल केल्या ते ओके स्पीकर सर, पूण ह्यो सोशल मिडियाचे जे एनेक्चरान धाडल्या पेंडींग उरता खूब, 4-4 वर्सां मातशें टायम लागता स्पीकर सर. दुसरी गोश्ट एकूच सी एमाक सांगपा, सी एमान फाटीं फ्लोर ऑफ the house काडला की खंयचेय सायबर क्रायमान इशू जालो जाल्यार पुलीस स्टेशनार कंप्लेन लॉन्च करूं शकता. Whether this still is continue or not continue, or they have to come all the way to Ribandar? Speaker sir, एक म्हणजे लॉंग पेंडींग लागता आमकां तेंचो म्हणजे एक ज्यो कंप्लेन दिता पळय न्ही, तांच्या कडेन आमकां डिटेल्स परत मेळपाक म्हणजे कन्सर्न आपले कंपनीज आसा पळय न्ही, त्या कंपनी कडल्यान हाजे डिटेल्स मेळपाकूय खुबसो उशीर वता आनी ताका लागुनूय बी हेका थोडोसो डिले जाता. आनी जो एक एकदां कंप्लेन फायल करून वता, परतूय बी तो रिस्पॉन्स दिना, म्हणुनूय डिले जाता स्पीकर सर. दुसरी गजाल, तेणी जी सांगल्या पळय न्ही, सायबर क्रायमाची कंप्लेन आमकां म्हणजे रायबंद्राच येवन दिवपाक जाय अशी गरज ना. आमकां कन्सर्न खंयच्याय पुलीस स्टेशनाचेर तेणी दिल्यार जाता. आमी रजिस्टर्ड करून घेता आनी पयल्या फेजीत 1930 हाजेर तेंच्यांनी सुरवात करची. आतां आमी ऑलरेडी म्हणजे टेलिफोनिकली पयली कंप्लेन दिवची. प्रश्नकाळ हांगा सोंपता. 1930चेर. येस, झिरोवर श्री उल्हास तुयेकर. I would like to bring to the notice of the government that there is no toilet facility in government primary school at Naveli. I request education department to provide this primary school at Naveli with toilet facility that can be utilized by the students and other staff of primary school. Speaker sir, हांव आयजूच धाडून थंयसर जर ना थंय आसा जाल्यार ती रिपेर करपाक लायता. कितें तरी प्रॉब्लेम आसा, ते करपाक लायता रिपेर. स्पीकर सर, थंय हालींच रिनोवेट केलां स्कूल, पूण गेली थंय पांच लेडीज टिचर आहा आनी 70 भुरगीं थंय शिकता. Yes, doctor Chandrakant Shetye. Sir, there is an increased apprehension in the minds of students and working professional from Bicholim, as despite repeated reminder, there is only one bus in the morning from Bicholim to Panjim via bypass at 6:40 a.m., which is very crowded. So we request you to arrange another bypass bus at 7 a.m. in the morning, as we need to reach Panjim bus stand by at least 8 a.m. This will help students commuting to college, etc. to reach in time. Sir. Liton D'Costa. Yeah. Thank you. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of seafarers community from Goa, whose village clubs could in Mumbai such as Dhobitala, Chira Bazar, Princely States and Mazagon are verge of collapse. Builders are attempting to take over these residential clubs. What action will the government undertake to preserve and safeguard these heritage homes which are illegally encroached by builders? Speaker sir, the same zero hour हांवें last year काडलें. No, Speaker sir, मातशें दोन एक मिनट घेता. स्पीकर सर, हांव चीफ मिनिस्टराक एश्योरन्स मागता because there are clubs now lately, 3 दीस पयलीं they are fighting for the last 10 years. हिंगा देवसुवा, आमगेल्या चिंचिनी, हिंगा एक क्लब्सांक तेंगेले टेक ओवर केला बिल्डरांनी. Whatever legal aspect they are taking, doing, but please form. एक वर्सा कांयच जालें ना. तुवें म्हाका एश्योरन्स दिलें लास्ट इयर. तांच्यांनी पर्सनली आमकां रिप्रेझेंटेशन दिवचें. तांकां जी कितें मदत करपाक जाय गोंय सरकारा कडल्यान पळय न्ही, ती लिगली आमी मदत करपाक तयार आहा. तांच्यांनी रिप्रेझेंटेशन येवनी. I look. Shri Viresh Borkar. Speaker sir, attention of the House is drawn at the dilapidated condition of the overhead water tank in GMC hospital campus. There is urgent need to repair and renovate the tank at the earliest, as it plays an important role in supplying water to the GMC hospital and other parts. Speaker sir, आयज हांव शंकर विजीट करून वामनकर. येयला, सामकी डेंजरस कंडिशन आसा आनी थंय आयज शंकर उदक वामनकर. देंवता. Speaker sir, main very important आसा. झिरो Speaker, zero. नाल्यार उदक बंद पळोवपाक जातलें. लायता. लिकेज लिकेज हांव जाता. पळोवपाक लायता. आयचे आयज, आयचे आयज भोवचे आनी तेका थंय करंट येता, मिन्स पळोवंक धाडटा. शॉक मारता. सो स्पीकर, म्हाका दिसता आयजूच धाडपाचें. मेन्शन करात. Speaker, sir, the attention of the House is drawn to the plight of the people of Mormugao constituency with regards to the heap of garbage dump and non-clearance of legacy waste till date from the garbage site at Headland Sada. People of the area face a lot of inconvenience due to the unbearable foul smells emitting from the garbage dump. During the first phase of remediation of legacy waste, the contractor has not fulfilled his contractual obligation as the RDF along with the plastic can be seen mixed with inerts for backlifting, which has now been excavated. Step the government intend to take in this regard. Yes, Shri Vijay Sardesai. Okay, sir. Yeah. Because, sir, fear and anxiety in the minds of Goans who are working in Cipla due to harassment by the management towards them. Speaker sir, हांव स्पेसिफीक लेबर मिनिस्टराचे तकलेन हाडूंक सोदतां. एस्मा म्हणटा तो एक्ट लायला. एस्मा लायिल्लो कोविडाच्या टायमार. तो एस्मा तांणी एक्सटेंड केला 6 म्हयन्यांक, एप्रील 10 तारखेक. हातूंत कितें जाता की स्ट्रायक म्हणटा तो प्रोहिबीट जाता. सो तांकां ही धमकी वापरून ते वर्करांक ते हॅरेसमेंट करतात. हांव मागता की तो एस्मा काडून घे. स्पीकर सर, कित्याक तो एस्मा दवरला आतां? Why should ESMA? Minister, please note this. Yes. See, workers are being harassed in Goa because of this ESMA. Remove that ESMA. That day, Mr. Digambar Kamat also told about Cipla. One person is being threatened की आपण सिक्किमाक ट्रान्सफर करता म्हणून. तो एस्मा काडून घ्या. आतां कोवीड सोंपले, एस्मा कित्याक जाय? येस. Shri Cruz Silva. Fear and anxiety in the minds of public and government servants using and working at the government offices in multi-floor buildings like Junta House, Panjim, as the elevator or lifts are often out of order, due to which they have to face hardships. There is also a danger of getting stuck in such lifts. There has to be periodic maintenance, dedicated staff to operate, and working emergency call system in such lifts. And hence, government need to direct the concerned officers to carry safety audit of this system and institute safety measures. Noted, Speaker. Shri Cruz Yuri Alemao. Speaker, sir, fear and anger among the common people who travel on long routes over delays caused due to non-availability of Kadamba buses, especially in the evenings after office hours. Yesterday, Monday, 29 July, almost 100 passengers, including elderly men and women, were stranded at the Panji bus stand for more than an hour due to non-availability of Kadamba buses to proceed to Margao. Yes. Delay in reaching the destination further causes delay to the people to reach their homes. There are also concerns on frequent breakdowns of buses during travel. It is also a matter of security concern for ladies who reside at a faraway distance from the bus stands of their destinations to travel to their homes at late hours. Government needs to take immediate steps to ensure that adequate number of buses are made available for long distance to travel routes. Shri Venzy Viegas. Speaker, sir, We'll do things as soon as it is possible. Yesterday they had to I wait know, for I very know. long. It was Immediately we viral. send the bus, we will be doing further steps as well. Because sir, fear and anxiety in the minds of locals that the Seraulim railway underpass has become a failure as water gets collected during the monsoons, which cannot be discharged with the help of a pump due to being surrounded by low-lying fields. As a result, the underpass cannot be used from June to October, which leaves it to be a seasonal underpass. And knowing the fact, the railway is insisting to close the railway crossing next to the church, which the PWD department must strongly object, knowing the ground reality. People have been facing problems and they all propose a flyover at that location to resolve the issue, as we see similar issue being faced at the Damodar College at Margaon Komba, which is now going to get resolved by the proposed flyover. Similar decision to be taken to build a flyover and avoid people's struggles. Steps the government intends to take, Speaker sir. Yes. 15 वर्स सुमार जालीं हे फ्लायओवर कोंबा जाय आहलो, आतां जाता एक्जिक्यूट. सो म्हाका दिसता आमकां आनी 10-15 वर्स रावपाक गरज ना. There is a big problem there. I think if we can get the flyover approved. Speaker sir, आमी करेक्शन कितें आहा तें करपाक लायता. Shri Krishna Salkar. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of people as cracks are noticed in the oldest municipal market building and falling pieces of concrete, raising doubts about the stability of the building. Fear in the minds of shop owners and general public as this market building is being frequented by majority of the population of Mormugao Taluka. Steps the government intends to take. Municipal market building, sir. The old building asa. Taka. Speaker sir, हांव वचून चॅक करपाक लायता. Yes. Calling attention Shri Nilesh Cabral. Okay, sir. Attention of the House is called as regards to residents of Riuna, Kavre, Pilla and surrounding villages to the frequent power outages and long periods of irregular power supply. Poor power infrastructure has led to these frequent power cuts, which has caused major hardships in day-to-day functioning of the locals. The steps the government intends to take, the time frame within which the issue will be resolved. Tomorrow I'll answer. Okay, next. Next calling attention Shri Alex Lawrence. Speaker sir, attention of the House is called as regards to people of Goa due to frequent breakdowns and inaccessibility of the website of the Director of Settlement and Land Records, DSLR. The DSLR website is one of the most vital portal among all state government department websites. This vital digital resource houses a wealth of crucial information, including land records, survey plans, mutation cases, status among others. The steps the government intends to take in the matter. Answer or you're going to? Someone else is going to answer. Okay. Sorry. Speaker, sir, I rise to reply to the calling attention tabled by Shri Aleixo Lourenco, Honorable MLA. Firstly, please tell it. Let me reply now. You will be getting the copy. Firstly, I would like to acknowledge the importance of DSLR website, which serves as a crucial digital resource for our citizens, housing essential information such as land records, survey plans, and mutation cases status. The recent disruption in the records of rights on the DSLR portal are linked to transliteration components issue. I am pleased to inform the House that this issue has been resolved as of last week, and the portal is now functioning smoothly in this regards. The Dharni application, which is part of our digital infrastructure, is generally operational. However, we have observed slower access times, particularly in talukas and common service centers. This slowdown is primarily due to router bandwidth issue within the Goa broadband network. To address this, the government has already initiated a process to replace the outdated routers through the Infotech Corporation of Goa. We anticipate that this upgrade will significantly improve the performance and accessibility of the Dharni application. The pace at which the records load may occasionally slow down if there are too many logins on the site at once. The current hosting infrastructure, which is a mini cloud, is indeed aging. We recognize the need for modernization and are actively exploring the possibility of migrating our systems to the national government cloud. This move aims to enhance the reliability and scalability of our digital services. Speaker, sir, the government is fully committed to ensuring that the DSLR website and associated digital resources remain accessible and functional. We are taking concrete steps to resolve the current issues and are working towards long-term improvement in our digital infrastructure. Speaker, sir, I think the Honorable Minister has raised issues like bandwidth being less, applications. Again, I might want to tell the Honorable Minister that there is information of Goans, Goenkarange itu information, you might lose it because of cloud and something. Be very careful. Speaker, sir, ye website pade ha, the OCI, all users, like the Honorable Minister has said, that there has been more logins at one time. There could be possibility. But then, this is a government website. The working hours are limited. There are people who are, having difference of time elsewhere. They even thenge strikes pade hai is going on when everything is off, when amge, when our time is, when we are off time, off business time. But all these issues, tuke website open jai na eki pauti. Staying in Goa only, it doesn't open. Survey plans, tuke huinche information eki part on jai na, forget downloading. Downloading korpa teka, I think 3-4 days lagta download korpak. Te web ejeri na portal ache tuk disti pona. So I would request the minister that this persistent and chronic outrages pad jata. They are just not small outrages. There is so much issues because these are technical failures jata, ani kite causes jata, but the inconvenience pad jata lokak is immense. So steps you are going to take and timeline. It can't be you are going to say I am going to do it and I am going to do it. No. Give me a timeline when is going to be fully outraged. You are saying your rotors, are not, you are going to be replaced. Now tell me one thing, Honorable Chief, Honorable Speaker, rotors, more pasun huyalo tu. Information lose japa chances high. So all this, I would want an assurance from the minister that he is going to safeguard the interest, take steps to safeguard the interest of the information which is there, and with a timeline. Two things I want from the Honorable Minister. Shri Venzy Viegas. Speaker sir, I was just going to the DSLR website. I've got specific concerns. One is this website in line with the national cyber security policy? Is our DSLR website in line with the national cyber security policy? Number one, are we in compliance? Number two, what is in place? What is in place to protect this website from cyber attack? What is in place to protect this particular website from cyber attack? That is my second specific question. And my third one is there any plan to make sure that the Goa State cyber security policy is put in place and this particular website is incorporated into that? Shri Viresh Borkar. Speaker sir, I stand to speak on the calling attention move by Alex Lourenco. Speaker sir, आतां वेबसायटीचेर हांव पळयता, आतांच हांव मुद्दम वेबसायटीचेर वचून पळयतालो की ओपन जाता काय ना. वेबसायट ओपन जाता, पण जेन्ना आमी सर्वे नंबर घालून तेजो जो सर्वे नंबर घालून डेटा मागता, फॉर्म एन 14 सोदता, सो ते मेळना स्पीकर सर. पर्टिक्युलरली खुबश्यो केसीस आसा की आमी खूब तेंप जालो, आतां ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 2-3 म्हयने जाले हे कंटिन्युअसली चलता. आतां रिगार्डींग तुमी जो रिप्लाय दिला सायबर सेक्युरिटी, आतां cyber security it is totally different, but ही वेबसायटीचेर स्पीकर सर हेज्या पयलू असो इश्यू जायनासलो. आतां रिसंट टायमान म्हळ्यार 3 months back हो कंटिन्युअसली इश्यू चालूच आसा आनी आमी means every now and then like mutation matters बसून आसा नाल्यार तितून आमी हें करता. आनी स्पीकर सर हांव मुद्दम सांगपाक सोदता की खुबश्यो फ्रॉड केसीस ज्यो आसा त्यो आयज जाता आनी खंय ना खंय पर्टिक्युलरली सर्टन सर्वे नंबर्स जे आसा ते ओपन जायना, तेजी फॉर्म एन 14 ओपन जायना. आतां हितून स्पीकर जर अशें दिसून येता, स्पीकर आयकोन घेया, हितून अशें दिसून येता खंय ना खंय सपोर्ट करपाक लागून ह्या पर्टिक्युलरली ते सर्वे नंबराचेर कितें तरी फ्रॉड्युलंट केसीस जाल्ले आसा, लँड ग्रॅबिंग केसीस जाल्ले आसा, हेजो जागो जो आसा तेजेर घातलेलो आसा, मुटेशन मॅटर जे आसा ते चेंज जाल्ले आसा. हांगा अश्यो स्पीकर जर स्पेसिफिकली सांगूंक सोदता, अश्यो मॅटर जाल्या की थोड्यांचो जो जागो आसा तो जागो भलत्याच्या नांवार जाल्लो आसा, ते भायर आसा आनी हेंच्यांनी हांगा लँड ग्रॅब केल्ली आसा आनी तेंचो आतां ओपन केल्यार तेंचो ओपन पसून जायना म्युटेशन. हांव तुमकां जाय जाल्यार ते डिटेल दिता, ऑलरेडी तेंच्यांनी केस फायल केल्या, मिन्स तांकां एवरी नाव एंड then कोर्टान वयचें पडटा स्पीकर सर, कित्याक चॅक करूंक मेळना, हांगा सगळीं नांवां चेंज जाता. मात स्पीकर सर जो आन्सर आसा हो आन्सर सॅटिस्फॅक्टरी ना, कित्याक cyber crime everything has to be manage by the department, डिपार्टमेंटान तें मॅनेज करपाक जाय. आतां ते जे आतां सांगता की खंय ना खंय आमचेर हें जावपाक शकता, this is totally wrong, कित्याक हेज्या पयलू जायनासलें स्पीकर सर. आतां इतले इतले लेवलाचेर जालां, हांगा खंय ना खंय कितें तरी हिडन एजंडा आसा स्पीकर सर आनी तो हिडन एजंडा आवट करपाक जाय आनी मिनिस्टरान क्लियरिफिकेशन दिवपाक जाय की बाबा हे केन्नाच्यान फूल आतां पासून स्पीकर सर ओपन करून पळया, ओपन जायना. मिनिस्टरान मुद्दम ओपन, हांव तुमकां जायना आतां तुमचे फुडल्यान डेमो दाखयता आमचो सिस्टमाचेर. सो मिनिस्टरान म्हाका दिसता हेजें क्लियरिफिकेशन दिवपाक जाय की केन्ना मेरेन हें जातलें, आयच्या दिसा भितर हें चालू जातलें काय ना. Because sir, this calling attention is actually is very important because nowadays जेन्ना हे land grabbing all these issues are there, hey track down करपाक म्हाका असो सात गरजेचें. I tell you one instant case in my constituency केप्यां आमगे Fatorpa, one of my relative plots हेजेर डिफरंटूय एक नंबरूय आयलो. आतां हे जे तुगे सेंटर्स जे आहाय सिटीजन जे सेंटर्स फॉर ऑल these हें दिवपाक तेवूय तुगेले हेल्प करपाक शकनाय and it takes lot of time for them to get the information. म्हाका दिसता government has to come, the minister has to take some precaution, some measures to streamline this, नाल्यार तें जावपा ना आनी हे सगळे केसी ज्यो वाडयत वयतल्यो तुगेले कांय सिस्टमूय म्हाका दिसता जाग्यार जायना. तूं वेबसायट ओपन केल्यारूय वेबसायट ओपन जावपाक शकना आनी आमगे ते एरियान कितें जाता केपें थिंगा सद्या सिट्युएशन इतलें आहा, आमकां नॅटवर्काचो इशू आहा, बाकीचो सगळो प्रॉब्लम आहा and then again this website issue. So just see that it takes you take some steps and put it in place. Yes. J calling attention आमचे कलिगान हाडला रेजिनल बाबान, it's a very important issue. आज आमी पळयता की डिजिटलायजेशनाचो प्लॅटफॉर्म ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर आख्खे देश डिजिटल करूंक सोदता आनी जो आन्सर ऑनरेबल मिनिस्टरान दिला की डिस्ट्रप्शन is happening हें आन्सर दिला. सो म्हाका अशें डिजिटलायजेशन जेन्ना करता The slowdown is because of Goa brand broadband network. Speaker sir, one network of government is okay, but you should have a parallel network which is connected so that असले इशू जावपाक जायना स्पीकर सर. आनी हेजे खातीर स्पीकर सर, म्हाका दिसता जो upgradation Dharni portal is not only in the state of Goa. Dharni portal is entire country, Speaker sir. Dharni portal is integrated with the system of your system of DSLR. And I don't fully agree with what is happening, because NIC cloud server, NIC has extended its cloud to a very big system, unless you have not bought out cloud, because NIC does not give you for free. NIC charges you money. So how much cloud you want, you take from them, you pay them and you take from them, because they have big cloud banks, Speaker sir. I don't know how you have answered like this, but whatever is there, I don't want to talk much, but I will talk to you seriously, that you take it up seriously. There is no question of hanging. There is a lot of cloud available with NIC. It is up to your department how to get it done. Either your finance has not given them approval to enhance the cloud, or what it is, you please look into it. But there are a lot of problems which are happening. And this answer I don't find satisfactory, Speaker sir, because this cannot, maka, maka basna, Speaker sir. If required, I will explain to you how it can be done, and it has to be done, Speaker sir. And broadband is not the only line which you have to tap with. It is a service of the government. If broadband has failed for whatever reason, there are so many other service provided for internet. You tie up with them, Speaker sir. Speaker sir, one second. Speaker sir, just one more point. Especially when now आता mutations जायना, cases जाता, land grab जाता, he has to be more careful. All this information कोण भायर येता, आपणागे भाट जोतर कोण वता, mutation चोयतलो, check करतलो, status of mutation check करता, record check करता, survey plan check करता. This is part of the program. Part of is it going to be a part of program which will facilitate the land grab? ताका लागून he has to pay more attention. Why I brought it to notice? भायर सान लोक कंप्लेन करता की इन्फॉर्मेशन मेळना म्हूण वेबसायटीचेर. कोण भायर रावन ताका चॅक करूं मेळोंक जाय. These are online. All these things are online. Why it should create a problem? That's why we have raised this issue. So you have to address it immediately. It can't be like Honorable Member Nilesh Cabral has said. What he has said? He has said there should be no issues. NIC portal has got a big cloud. Even we in the IDC are paying quite a lot of money to them. So you pay more money, get the system, rotors, voters, excuse ना. So this is a very important issue which we have raised, Speaker sir. So I want a clear-cut answer. Baba, umke disan kotta. आमगे उला आमगे उला Ah, sense. Speaker sir, I'm just adding value. If you can take it from here, it's good. Has the department conducted any drill of a cyber attack on your particular DSLR website? If yes, good. If no, I think that could be one of the measures to mitigate such kind of things happening. Because sir, हे म्हाका दिसता एक very important calling attention has been moved by my colleague Bab Reginald Bab with regards to the websites not functioning. जेन्ना आय टीचे डिमांड आहले त्या वेळार आमी उलयले, several websites are involved where SSL मू तेका एक लेयर आसता, 2000 रुपया कितें पडटाय to renew it. Many websites even that renewal has not been done. When you all talk about what the Prime Minister says, that Har Ghar fiber, Har Ghar Jal म्हणल्यान Har Ghar fiber जे सांगलां, it is GBBN 2.0 that the IT minister speaks about. Today connectivity is a problem. जे आमकां सांगलां 700 crore कितें सेंटरांतल्यान येवपा आहाय म्हूण, 700 or 750, it is a PPP project with the state, centre and PPP model. हें जातलें जे when basic connection of जेन्ना your DSLR website is not working, what happens on that is they check 1 in 14 mutation. आतां स्पीकर सर, हें चोय स्पीकर सर, हेजेर कितें आहा speaker sir, simply south false mutation cases even of dead people are mutating in South Goa. This is something that has been, that has come on the newspaper on Herald. It says, example, Alex Faleiro Mutto 1996 an mello, and the mutation application was submitted in his name in 27/9/2018 under number 75838, and the same was certified by one Carvalho on within 6 days. Now this, they are getting all this information we have got through your DSLR website. This is a very important thing. There are a lot of cases reported by SIT, and if basic necessity the government लोकां सोड स्पीकर सर, आज पंचायतीन, मुन्सिपेलिटीन, दुसरे प्लेसीस जे हे broadband had to be given. You please coordinate with the IT minister and have a solution for this, because a lot of people are put, लोकांक त्रास जाता. हे बारीक issue, but it's a very important issue. If Goa Broadband Network, you are saying that they are not performing, please tell the IT minister to take them to task. Your reply says that due to router bandwidth issues within Goa Broadband Network. So I think basically, Honorable IT Minister also, this is a very, very serious issue. And this issue needs to be tackled at the earliest. आमकां मंत्रीन सांगचें टायम बाउंड कितले दीस लागतले हें करपाक. Yes. Speaker, sir, I will address some of the concerns raised by honorable members. Since the calling attention was raised by colleague Sri Alex Lawrence, and the timeline he has asked for, I think within 6 months we will be upgrading. Too long. Thing. Too long. But that is, we will be trying to do it before that, but 6 months is the maximum what we are trying to say. And no information or records will be destroyed as it is on cloud services, and sufficient security has been taken through software tools. Even the question of hacking of records will not arise as it is in cloud services. This is as far as your, as our other colleague, Mr. Venzi, Captain Venzi had asked, security audit is constantly done. And since the cyber security policy, since it is with the cyber security policy, and security audit is constantly been done to ensure that any threatening viruses are not entering into the Dharani software. Apart from that, in the event of any contingency, we have got a technical known to how to retrieve the data in the original form. And Mr. Viresh Borkar had asked, records which are not promulgated will not surface in the Dharani portal on account of disputed cases which is ongoing before the ISLR record of rights. And as far as Mr. Nilesh Cabral is concerned, NIC itself is trying to host data on national government cloud instead of data being hosted on private cloud services like Meghraj. Drill चालू आहा न्हू? एक लास्ट तांकां विचारपाक सोदता. आतां 6 months लागतले म्हणटा, आतां 6 months पर्यंत ही वेबसायट बंद उरतली. आतां स्पीकर सर, आतां वेबसायटीचेर कितें येता, sorry for the inconvenience, open केल्यार सॉरी फॉर the inconvenience जाता. We have opening it personally, तुमी ट्राय करूं शकता. So till 6 months we have to wait like this. 6 months is basically the maximum time what I have asked for, basically to get everything. But when this website will be working, when will be able to get? No, no, site is working only, but I am saying all these things. Site is working, but we are not be able to get form and 14. No, no, it's been, as we have said, no, that it has been really very slow. But I have said whatever. Not slow, it is not opening. Form and 14, we are not being able to get. Any survey number you go through, we are getting that, sorry. Sometimes when there are too many people logging into in one site, that's no, no, no. I have tried with different, I have tried with different survey numbers and different villages also. I have tried. We are not been able to open it. Is there a hidden agenda behind this? Speaker sir, we will look into the difficulties. What is going on? Means 6 months we can't wait. 6 months. 6 months. Since he has asked me the time frame, I have said 6 months. Since he has asked me the time frame, I have told him 6 months. And we are doing our level best basically to do it at the earliest. No, Honorable Minister. Because the time frame. Understand. We need to understand that we do not have a Goa State cyber security policy. And without this, it is a big threat to all our websites. So, are you assuring the entire Goans that the data inside the DSLR is safe without the policy? We do not have a policy in place. National policy in line, policy सारखं ना. जेन्ना आमगे वेबसायट सेफ आहाय, सगळ्यो वेबसायट ISLR हेडाक मेळ्ळ्या ती ओपन जाता, तुवें दुसऱ्या नॅटवर्का वयल्यान ओपन करीत जाल्यार ती ओपन जाता. तेणी करून पळयली. तूं जस्ट मेळ आनी पळय. तशें ना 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 ओपन जायना ती सारकी तेगे तेगे उक्ती सॉरी फॉर the इनकन्विनियन्स. हांवें दोन तीन ओपन करून ओपन जाता. पळयले, सेम इश्यू येता. दोन तीन हेका सेम इश्यू येता. तुका ते तुका म्हटलं हांवें, तूं आमचो डीएसएलआर येयला, ताका मेळ दाखयता, ती ओपन जाता. तेणी ओपन करून पळय, दाखयली. हो सिस्टमाचेर हांवें ट्राय केलो, दोन तीन सेम इश्यू जाता. सायबरा लागून एक तो इश्यू जावपाक खंय जाल्ली जाय. आहा. सगळ्यांक ओपन जावपाक जाय. आतां मेळ दाखयता, आतांच मेळ. मेळना हें आमी चॅक करता. हे पळय, आमी हांगा हांगा चॅक करता पळय. जायना जाल्यार मातशी सिस्टमाचेर हो सुविधा आमचो बेगीन सिस्टम करची. न्हू. मुख्यमंत्री हो मातशी असेंब्लीचो सुविधा बेगीन सिस्टम. करची. हांगा So, चर्चा but हांगा this will- थांबया. सभाघराच्या कामकाज 2:30 पर्यंत स्थगीत करता.